सोयऱ्यांक परिचय करून दिवचो अवकाश म्हाका मेळिल्लो आसा. श्री कोटा श्रीनिवास पुजारी, मिनुगारिका बंदरांनी वळनाडू जलसारिगे सचिव कर्नाटक सरकार जावन आसात. कर्नाटक विधान परिषदाचो विरोध पक्ष मुखेली जावन वावर केला. निमगे ही कार्यक्रमाचे आदरात स्वागत. तशेंची श्री वेदव्यास कामत मंगळूर दक्षिण विधानसभा क्षेत्र थावन MLA जावन वावर कोरन साची. एक कोंकणी मनीस जावन सबार कोंकणी कार्यांक हांणी सहकार दिला आनी मुखार सुनेही अशी सहकार दिता ती म्हूण हांव आशेता. हांकांय हे सुवाळ्याक मनाचो येवकार. तशेची श्री प्रताप सिंह प्रस्तुत कर्नाटक विधान परिषदाचो सदस्य जावन आसाची. आदी दक्षिण कन्नड जिल्ह्याचो BJP अध्यक्ष जावन हांणी वावर केला. हांकांय हे कार्यक्रमाक हांव मानाचे येवकार मागता. तशेची श्री शांताराम सिद्धी एक कोंकणी मनीस जावन साबार कोंकणी कार्यांनी पात्र घेतला. प्रस्तुत विधान परिषदेचो सदस्य जावन आसाची. हांणी सुद्दी कुळयेचे मुखेली जावन आसाची. हांकांय हे कार्यक्रमाक मेगेलो मानाचो येवकार मागता.
ನಮ್ಮ ಕರಾವಳಿ ಪ್ರದೇಶವೂ ಸೇರಿದಂತೆ ಈ ರಾಷ್ಟ್ರದ ಅನೇಕ ಕಡೆಗಳಲ್ಲಿ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯನ್ನಾಡುವಂತ ಜನ ಅವರದೇ ಆದಂತ ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಬದುಕನ್ನು ಕಟ್ಟಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಐತಿಹಾಸಿಕವಾದ ಆಚಾರ ವಿಚಾರಗಳು, ಪರಂಪರೆ, ಕಟ್ಟುಪಾಡು, ನಿಯಮ, ರಾಷ್ಟ್ರೀಯತೆ, ರಾಷ್ಟ್ರಭಕ್ತಿ ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಸುಂದರವಾದಂತಹ ಭಾಷೆಯನ್ನ ಆ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯನ್ನು ಆಡುವುದರ ಮೂಲಕ ಭಾವನಾತ್ಮಕವಾದಂತಹ ಸಂಬಂಧಗಳನ್ನು ವೃದ್ಧಿಸಿಕೊಂಡು ಇಡೀ ದೇಶವನ್ನ ಒಟ್ಟಾಗಿ ಒಂದಾಗಿ ಕೊಂಡೊಯ್ಯುವಂತ ಅವರ ಕಲ್ಪನೆ ಇವೆಲ್ಲವೂ ಕೂಡ ನಮಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಪ್ರಿಯವಾದಂತಹ ವಿಚಾರಗಳು. ಎಂಟನೇ ಪರಿಚ್ಛೇದಕ್ಕೆ ಸೇರಿರುವಂತಹ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆ ಮತ್ತಷ್ಟು ವಿಸ್ತಾರವಾಗಿ ತಮ್ಮ ಆಡಳಿತ ವ್ಯಾಪ್ತಿಯನ್ನ ಮತ್ತು ಭಾಷಾ ವ್ಯಾಪ್ತಿಯನ್ನ ವಿಸ್ತಾರ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ. ಈ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆ ಆಡುವಂತ ಜನಾಂಗದವರು ರಾಷ್ಟ್ರ ಕಟ್ಟುವಂತಹ ಪರಿಕಲ್ಪನೆಗೆ ಬಹಳ ಒತ್ತು ಕೊಟ್ಟವರು. ಹಾಗಾಗಿ ಈ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯ ಸಮೃದ್ಧಿಯನ್ನ ಮತ್ತು ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯ ವಿಶಾಲತೆಯನ್ನ ನಾವೆಲ್ಲ ಬಹಳ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಸರ್ವಾಂಗ್ ನಮಸ್ಕಾರ. ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಮಾನ್ಯತಾ ದಿವಸ್ ಅಮ್ಗೆಲ್ ದೇಶು ಹಜಾರ್ಗಟ್ಲೆ ಭಾಷಸ್ಥ ಸಲೆ ಏಕ ಪ್ರಾಚೀನ ದೇಶು. ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷಾ ಭಾರತಂತೂ ಸಂವಿಧಾನಂತೂ ಗುರುತಿಸಲೇ 22 ಭಾಷೆ ಅಂತೂ ಏಕ ಮುನ್ ಸಂಖ್ಯಕ ಮಕ್ಕ ಮಸ್ತ್ ಕೂಶತ್ತಾಸ್ ಅಮ್ಕೇಕ ಹೇ ಏಕ ಅಮ್ಚಿಗೆಲ್ ಸಮಾಜಕ ಏಕ ಹೆಮ್ಮೆ ಮುನ್ ಸಂಗ ನಮ್ಮ ಸಂಗುವೇತ. 20 ಆಗಸ್ಟ್ 2020 ಹೇ ತಾರೀಖೆಕ ಆಮೇಲೆ ಕೊಂಕಣಿ ಮಾನ್ಯತೆ ದಿವಸ ಮನು ಸಗಳೇ ದೇಶ ವಿದೇಶ ಅಂತೂ ಮಾನ್ಯತೆಗೆ ಅವನು ಆಚರಣೆ ಕೊಡ್ತ ಸಲ ದಿವಸ 20 ಆಗಸ್ಟ್ಕ ಸಂವಿಧಾನ ಅಟ್ಟ ಪರಿಚ್ಛೇದಕ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆ ಸೇರ್ಪಡೆ ಜಲಲೆ ಅಮ್ಕ ಗೊತ್ತಷ್ಟ ಸಲ ವಿಷಯವು ತಜ್ಜುಗತಿರ 20 ಆಗಸ್ಟ್ ಆಮೇ ಕೊಂಕಣಿ ಮಾನ್ಯತಾ ದಿವಸ ಮನಸಂಗನು ಆಚರಣೆ ಕರ್ತಾ ಸಚಿ ಹೇ ವರ್ಷ 20 ಆಗಸ್ಟ್ 2020 ಕೊಂಕಣಿ ಮಾನ್ಯತಾ ದಿವಸ ಆಚರಣೆ ಕೊಡ್ಚಾಸ ಹೇ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಅವು ಶಾಸಕ ಜಾವನು ಸರ್ವ ಜನಾಂಕ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಜಾವನು ಅಭಿನಂದನೆ ಕರ್ತಾ ಹೇ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಯಶಸ್ವಿ ಜಾವೋ ಮನಸಂಗನು ಅವ ವಿಶೇಷ ಜಾವನು ಮಾಗಣೆ ಕರ್ತಾ. ಆತ್ಮೀಯ ಪುರಾ ಜನಾಂಕ ಮಿಗಿಲೆ ಗೌರವಪೂರ್ಣ ನಮಸ್ಕಾರ. ಕಂಚೆ ವಿಷಯ ಹುಡುಗ ಸ್ಕೋರ್ ಚಿಕ್ಕತ್ರಿ ಅಮ್ಗೆಲೆ ಕರ್ತವ್ಯ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಅಮ್ಕ ಮನ ಅವಚಕ ಮಾಡಲೆ ಉದ್ದೇಶನ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ವಿಷಯ ರೀ ಈಗ ದೀಸು ಮುಣಗಿವನು ಆಚರಣೆ ಕರ್ತದ ತಶಿ ಆಜಿ ಅಮ್ಮಿ ಕೊಂಕಣಿ ಮಾನ್ಯತಾ ದಿವಸು ಮನು ಮಂಗಳೂರು ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾನಿಲಯ ಕೊಂಕಣಿ ಅಧ್ಯಯನ ಪೀಠ ಅನೇ ಸ್ನಾತಕೋತ್ತರ ಕೊಂಕಣಿ ವಿಭಾಗ ಒಟ್ಟು ಮೇಳನು ಯಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಕರ್ತಾಸ್ ಭಾರಿ ಸಂತೋಷ ವಿಷಯವೋ ಇತಿ ಅಮಳಾರಿ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಭಾಷಾ ವಿಷಯ ರೀ ಅಮ್ಮಿ ತೇ ಚಲ್ತಿತ್ಲೆ ಉಲ್ಲೋನು ಉಪಯೋಗ ಕೋರ್ನು ಅಮ್ಮಿ ತಕ್ಕ ಗೌರವ ಮಾನ್ಯತೆ ದೀನಿ ಮಂಜಳಾರಿ ಮಗಿರ್ ಕೋಣ ದಿತ್ತ ಕಿತ್ಲಿಕ್ಕಿ ಶಬ್ದು ಆಯ್ತಿ ದಿಸ ಮಕ್ಕ ಸೇರ್ಸುನ್ ಸಂತಾಸ ಕೊಂಕಣಿಚ ಶಬ್ದು ಆಜಿ ಉಪಯೋಗ ಕರ್ನತಿಲ್ಲಿ ನಿಮಿತ್ತ ಅಮ್ಗೆಲೆ ತಿಳುವಳಿಕೆದಕ್ಕೂ ಅಮ್ಗೆಲ ಅನುಭವ ಅದಕ್ಕೂ ಭಾರಿ ಒತ್ತಾಸ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಮುಖಾವೈಲೆ ಪೀಡಿಕ ಜನಾಂಗಾಕ ಅಮ್ಮಿತ ಶಬ್ದು ಅಮ್ಮಿ ಉಪಯೋಗಕ್ಕೂ ತಂಕ ಹುಡುಗಾಸ್ ಕರ್ನಿ ಮುಂಜಳಾರಿ ಕಂಚೆ ಕಾಲಾಕತೆ ಮಗಿರಿ ವಿಸೋರ್ನು ಬತ್ತ ತ್ಯಾ ದೃಷ್ಟಿಯರಿ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷಾ ಅತ್ಯಂತ ಮಧುರ ಭಾಷಾ ಕೊಂಕಣಿ ಉಲ್ಲೈತನ ಮೇಲ್ಚೇಕ್ ಸಂತೋಷ ಮೇಲ್ಚೇಕ ಇತೆ ಮಳರ್ತೆ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಮಾತೃಭಾಷಾ ಅಮ್ಮ ಮುಣ ಏಕ್ ಶಬ್ದ ಸಂತನ ತೇ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷಾ ಅಂತೂ ಅಮ್ಮ ಮಣತನ ತಜ್ಜೇ ಜಲಲೇಕ್ ರಾಗಸ ತೇ ಸಂತನಾಚಿ ತಜ್ಜೇ ನಮನೆಚೇಕ್ ಭಾವನೆತ ವಿಂಗಡ ಭಾಷೆ ಚನ್ನಿ ತೇ ಶಬ್ದ ಉಪಯೋಗ ಕೆಲ್ಲಾರ ಸಮೇತ ಅಂಚಿಗೆಲ ಅನುಲೈತನ ತಜ್ಜೇಕ್ ರಾಗ ವಿಂಗಡ ತ್ಯಾ ದೃಷ್ಟಿರಿ ಕೊಂಕಣಿ ಮಾನ್ಯತಾ ದೀಸ ಅಂತೂ ಕೋಣಪುರ ಏ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷಾ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಕತಿರಿ ಏ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷಾಚೆ ಗೌರವ ವಡ್ಚಿ ಕತಿರಿ ಇತ ಮಳಾರ ಕಿತ್ಲಿಕ್ಕಿ ಸಾಹಿತ್ಯ ಕಿತ್ಲಿಕ್ಕಿ ನಮ್ಮನೆ ಚಂದ ಪದ ಕಿತ್ಲಿಕ್ಕಿ ಕಾಣಿಯೋ
ते आमगेल मामा माना बापा मानानी सांगिल ते पद आमगेल सणपणा रहते सणपणाचे केदनाय आमकां अभिमानोनी सदळ आमकां एक रितीरी संस्कार दितास के संगती त्या दृष्टीरी आयची मान्यता दिवसांतू कोंकणी मान्यता दिवसांतू आमी आमगेल भाषे विशयारी गौरव दिवन इतां म्हळ्यार प्रत्येक भाषेक ताचे गेलेले एक हिन्नल आसता जाल्यार आमगेल भाषा म्हणलेले एक मोगू अमक ना म्हण जाल्यार ते भाषे अभिवृद्धी जावच्याक साध्य ना आनी ते सदां काल उपयोगार येवच्याक साध्य ना त्या दृश्टीर आमी पुरा हे कोंकणी मान्यता दिवसा वेळार एक संकल्प करया हे भाषे अभिवृद्धी दृश्टीरी जलतितले आमगेले प्रयत्न करया आनी आमगेले भाषे वरोवचे म्हळ्यार आमगेले संस्कार आनी संस्कृती वरोवचे म्हळ्यार जबाबदारी री ह्या दृश्टीर आमी पुरा जने काम करया म्हणून सांगून हे दोन उतर उलोवच्याक म्हाका अवकाश दिलेले संबंद पावील पुरा जनाक म्हगेले मोगान नमस्कार सांगता. नमस्कार, म्हागेलें नांव शांताराम सिद्धी. उत्तर कन्नड जिल्ल्यांत येल्लापूर तालुक्यांत हितलळ्ळी म्हागेलें गांव. हांव आत्तां कर्नाटक सरकाराचो MLC म्हणून नियुक्ती जाल्लें आसा आनी मंगळूरचे विश्वविद्यालय कोंकणी विद्यापीठ आनी स्नातकोत्तर कोंकणी विभाग कोंकणी अध्ययनपीठ हेणी मेळून एक कोंकणी मान्यता दिवस म्हणून कार्यक्रम करचे चालल्यात. हे आमगेले कोंकणी लोकांक आनी कोंकणी भाशेक एक बरें एक डॅवलॉपमेंट आसा. म्हाका मस्त खुशी बी आसा. आमी कोंकणी लोक कर्नाटकांत आनी गोंयांत आनी केरळांत ह्या तीन राज्यांनी कोस्टल विभागांत आमगेले सगळे जीवन आनी वेव्हारीक सगळे चालू आसा. तशेंच इडी विश्वाच आमगेले कोंकणी भाशेचे लोक दुसऱ्या कामावरी नोकरेवरी आसात. आमी सगळे मेळून भाशेचे बद्दल विचार करताना चिंतन करताना आमी सगळे बंधू बळग आसी. तेज्या खातीर हांव सगळ्यांक एक अभिमान सांगता आनी म्हाका मस्त खुशी आसा. आमगेले बुडकट लोक आनी हिंदुळी लोक गरीब लोक त्यांच्यान स्टार्ट करून मोठमोठे श्रीमंत पर्यंत आनी अधिकारी लोक जनप्रतिनिधी हांक सगळ्यांक बी आमगेले एक कोंकणी भाशा मदीं एक बंधन आसा. तशें म्हणून त्या खातीर हांव कोंकणी भाशेक एक म्हगेलें एक अभिनंदन दिता आनी आमी सगळे कोंकणी भाशेचे लोक आमी हिंदू उरतले मुस्लीम उरतले ख्रिश्चन उरतले ते आमगेले धर्म आनी आमगेले पंत मिरून भाशेच्या साठी एक वगट जावन आमी एक कोंकणी भाशेची विकास करूं जाय आनी कोंकणी साहित्य कोंकणी संगीता कोंकणी नृत्य कले हे सगळे बाकी सगळे भाशेच्या लोकांकी आमी एक दाखोवंक जाय आनी आमगेले एक मॅसेज इडी प्रपंचाक धाडूं जाय. तेज्या खातीर सगळ्यांकी हांव आनी एक पाटी अभिनंदन करता आनी एक म्हगेले एक म्हगेले एक मागणी दवरता. आमी सगळे खंय खंय आमकां अवकाश मेळटा आमकां मौका मेळटा थंय सगळे कोंकणी भाशेनी आमी उलोवंक जाय कोंकणी भाशेनी कार्यक्रम करूंक जाय भाशा केन्ना विसरचे न्ही अशी म्हणून एक कृता करया आनी कोंकणी भाशेच्या अभिवृद्धी साठी कोंकणी साहित्य अभिवृद्धी साठी आनी मंगळूरचे युनिवर्सिटी आमगेले कांय कोंकणी अध्ययनपीठ आसा आनी कोंकणी स्नातकोत्तर विभाग आसा तेच्या सहाय्या घेवन आमगेले मानगड माणूस आसा देवीदास पै तेंगेले सहाय्यान आनी सगळे आमगेले कोंकणी अकादमी कोंकणीक अवकाश मेळचे उरता तेणी सगळ्यांक बी आमी एक धन्यवाद सांगया. तेणी कोंकणी भाशे साठी मोठे मोठे काम केलेले आसात. आमगेले सिद्धी लोकांत बी मिंगेल सिद्धी आनी परशुराम सिद्धी येल्लापूरचे तेंकां बी कोंकणी प्रशस्ती मेळ्ळी सगळे वटू ह्या संदर्भात याद करून घेवन सगळ्यांक धन्यवाद सांगता. नमस्कार. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक. आज आमच्या मुखार आसात चार मुखेल उलोवपी. तांचे मोठ्यान ओळख करून दिवंक कशें येता. पयल्यान श्री बस्तीवामन शेणाय, श्री पॉल मॉरस, श्री रॉय कॅस्तेलिनो आनी डॉक्टर गीता शेणाय. श्री बस्तीवामन शेणाय हे कोंकणी भाशा मंडळांत कोंकणी वावरांत देवल्ले.
कोंकणी भाशेक आठवे वळेर इंस्थान, कर्नाटकान कोंकणी अकादमी स्थापन, विश्व कोंकणी संमेलनांत पात्र घेवन आनी मुखेल पावण वायसून विश्व कोंकणी सरदार म्हणले एक बिरुद ताणें आपणायला. प्रस्तुत कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिश्ठान हाचे अध्यक्ष जावन आसात श्री पावल मोरस. कोंकणी भाशा मंडळ हाचो अध्यक्ष जावन आसतना कोंकणी भाशेक आठवे वळेर स्थान हाचो वावर सरलो, मागीर कोंकणी अकादमी स्थापन करच्यांत ताणें पात्र घेतला. फाटल्या 20 वर्सां जावन कोंकणी चळवळ वेळ साबार ग्रंथ ताणें बरयल्यात. श्री रॉय कॅस्टेलिनो कोंकणी प्रचार संचलन हाचे मुखांतर शाळांनी कोंकणी वावर हाती घेतलो, उपरांत साबार शाळांनी कोंकणी सुरू जाली. मुखार कोंकणी अकादमीचो अध्यक्ष जावन स्नातकोत्तरांत कोंकणी सुरू केले आनी ताच्या मुखेलपणार मंगळूर विश्वविद्यालयांत कोंकणी पिठा स्थापन जाले. आज कोंकणी पिठा जावन साबार कोंकणी वावर चलोवन आसा. डॉक्टर गीता शेणे हांणी कन्नडा भाशेंत डॉक्टरेट केला. आज म्हणून तर 76 पुस्तक हांणी अणकार केल्यात. केंद्र साहित्य अकादमीची सलाहकार जावन आसा. हिणे अणकार केल्ले थोडे नवाडेक पुस्तक जावन आसात. जयंती नायक हांचो आर्त कोंकणी जावन कन्नडाक अणकार केला. बस्तीवामन शेणे हाच्या जिणेक आदार जाल्लो उर्व भिक्षुक चक्रवर्ती कन्नडाक अणकार केला. वचन आनी कनकदास समग्र साहित्य कन्नड तावन कोंकणेक करच्या वावरांत पात्र घेतला. कुवेंपुसो बहुजीव भारती कोंकणेक अणकार केला. नवशी आणि 90 दोरी म्हणजे 1992 केंद्र सरकारान पार्लिमेंटांत कोंकणीक 8th Schedule ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन आठवे वळेरेंत एक कोंकणी एक भाशेक स्थानमान दिलें. आठवे वळेरेंत स्थानमान मेळचें म्हळ्यार कोंकणी भाशेक म्हळ्यार आमगेर मायभाशेक ताका ताका मान्यता दिवची. ते मान्यते मेळ्ळ्या वर्स त्या पार्लिमेंटांत तेन्ना आमगेली मार्गरेट चळवळ मागीर आमगेलो ऑस्कर फर्नांडीस तांणी पुरो आशिल्ली जी तांणी आशिल्ली तेन्ना जी तेका मस्त आमगेले ताजे मान्यते मेळयले. तेन्ना आमी ताजे पेक्षा फुडे आमगेले गोंया दाखोवन आमगेले रविंद्र केळेकर आनी उदय बेंब्रे असले महान्यांनी मस्त काम केलें तातूंत. तातूंत मस्त चळवळ केले. ते चळवळांत तांणी मस्त कश्ट भोगल्याची आनी सुमार पटी तांणी डेल्ली केली वचून पार्लिमेंट मेंबर्सांक पार्लिमेंट मेंबर्सां बांदले मिनिस्टरांक आनी प्रायम मिनिस्टरा प्रमाणे तेन्ना PV नरसिंहराव ताजो आमगेलो केंद्र सरकारांचो मुख्य प्रधानमंत्री आशिल्लो आमगेले देशाच्यो ताका पुरो तांणी मना वच तशें करून ताका सरकारान केंद्र सरकारान ते आमगेल्या लोकसभेंत ते कोंकणीक आठवे वळेरेंत 8th Schedule ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन तांचो मान्यता दिली. ते निमते आमकां कोंकणीक राजभास म्हणून जाली. हे राजभास जाली निमती कसं म्हणा मस्तीतली तांचो सवलतय आमकां भाशेक आनी राजमर्यादा मेळ्ळी मान्य मस्ती सवलतय तांचो मेळ्ळे आमकां. एक कसं म्हणा कोंकणी मातृभाशे आशिल्ल्यांक खंयची राज्य आसाची आमगेले उण संख्याचे आशिल्ले ते राज्यांत सरकारान कोंकणी शिकोवचे खातीर शिकोवचे स्कुलांत आनी कॉलेजांत तांणी ताका अवकाश करून दिवका म्हणली. एक दोनी कसो म्हणा आमगेले कोंकणी खंयच्या राज्यांत कोंकणी शिकोवपा म्हणून आसा की त्या राज्यांत आनी सरकारान ताका मान्यता दिवन शिकोवची पडली हें करता वेवस्था म्हणले. एक कानून आशिल्ले मागीर बाकीचे पुरो आमकां मस्त सवलत मेळ्ळ्याची. कसं म्हणल्यार आमगेले करन्सी नोटारी आमगेले करन्सी नोटारी कोंकणींतय तांणी आमगेली 10 रुपया 100 रुपया 1000 रुपया म्हणून तांणी ते प्रिंट करचे आसा.
मागीर आमगेले कोंकणी भाश अल्पसंख्याशे कडेन खंय कोंकणी एकेडेमी दवका कोंकणी भाशेची साहित्य संस्कृती आनी अध्ययन प्रोत्साहन मेळकागी ते सरकारान कोण दिवका म्हणून येता तसं आनी इतर 40 आमकां सौलभ्य मेळचे सर ते घेवचे मात्र आमगेले येता सर तशी केलेली ती आमकां कसं म्हणले सरकारान केंद्र सरकारान मात्र जाय आमगेले कर्नाटकान दो कर्नाटका सरान आमकां कोंकणी कोंकणी एक कर्नाटका कोंकणी साहित्य कडेन दिली आनी आतां आमगेले विश्व मंगळूर विश्वविद्यालयान तो कोंकणी अध्ययन पीठ म्हणजे कोंकणी अध्ययन पीठ कोंकणी चेरांनी स्टार्ट केला तेवूय आमी प्रयत्न करून मेळ्ळे ती आमकां कोंकणीक एम ए मागीर PhD करता जाल्यार कोंकणी तो कोंकणी भाशेन तांणी करूं जाता जाता परत सौलभ्य मेळचे आमगेले भाग्य ते दिल्ले खातीर कोंकणी वावराडी आमगेले मुखेलांक मुख्यदान आमगेले गोंयान जशे आमगेले रविंद्र केळेकर आतां ना तो ताकेले उर्गस आमी हे संदर्भार काळजीवकार जाता उदय भेंब्रे मागीर पुंडलीकर असले पुरो सादा मस्ती चळवळांनी केलेले न्ही ते सौलभ्य मेळ्ळे हे आमकां होडेक देवाला आशिर्वाद म्हणून हांव लेखता देव बरें करता सर्वांकी म्हजे प्रणाम कोंकणी मान्यते दीस 2020 कोंकणी लोकांक आज व्हड संभ्रम असो दीस व्हडल्या फेस्ताचो दीस म्हणयत 29 वर्सां पयले म्हळ्यार 1990 आनी 2020 कोंकणीक मान्यता लाभली कोंकणी एक अधिकृत आमच्या राष्ट्राची भास जावन नेमयात जाली 8व्या वळेरेंत आमच्या संविधानाच्या 8व्या वळेरेंत कोंकणीक एक स्थानमान लाभलो अशी आमची कोंकणी भास एक राष्ट्रभास जावन पावली कोंकणी भाशे खातीर जायत्या आमच्या मलगड्यांनी जायत्या वावराड्यांनी वावर केला कोंकणी एकेडमी लाभच्या खातीर जावं पुरो कोंकणी मान्यता मेळचे खातीर जावं पुरो या ताचे उपरांत कोंकणी उरोवच्या ह्या वावरांत जायत्या संघ संस्थांनी वावर केला कोंकणी एकेडमी स्थापन जातच आमच्या कोंकणी एकेडमीच्या सांद्यांनी आनी अध्यक्षांनी मनान घेतलें की कोंकणी उराज्य जाल्यार कोंकणी शाळा भितर शिकोवची गरज आसा कित्याक भुरग्यांनी कोंकणी उलयली जाल्यार कोंकणी वाचली जाल्यार खंडीत जावन कोंकणी उरताली म्हणल्यार एका भरोश्यान तांणी एक चळवळ सुरू केली एक अभियान सुरू केलें आनी असो फळ जावन 2007 कर्नाटका सरकारान कोंकणी इस्कोलांत शिकोवंक अनुमती दिली आनी ह्या वरवीं कोंकणी पाठ्यक्रमा भितर कोंकणी शाळांनी येवन पावली आनी हाचे वरवीं सुरवेच्या वर्सांनी जायत्या आमच्या कोंकणी लोकांनी भुरग्यांनी तांच्या वडिलांनी उमेद दाखयल्ले वरवीं 100 चड स्कुलांनी 5000 चड विद्यार्थ्यांनी स्कुलांत कोंकणी शिकोवचें मौन केलें हाचे वरवीं हांव म्हणटा कोंकणी फुल्ली कोंकणी वाडतेच गेली आनी ती कॉलेज हंता पावली विश्वविद्यालयाच्या हंता पावली कोंकणी अध्ययनपीठ स्थापन जालें अशें कोंकणींत जायतो वावर जालो पूण फाटल्या थोड्या वर्सांतान एक म्हणयेत एक 3-4 वर्सांतान कोंकणीचो वावर कैंगी कुस्कल्ले बरी म्हाका भोगता पूण आतां एक आमकां भरवशाचें खीर्ण उदेलां केंद्र सरकारान ताच्या 9व्या शिकपा नितींत 5+3+3+4 हातूंत सुरवेली 5 वर्सां सर भुरग्यांक आपल्याच माय भाशेंत शिकयचें म्हणलें एक आदेश जारी करचार आसा खंयी हे एक आमकां भरोशाचें किर्ण असो आमी सदुपयोग करन आतांच आमी संघटीत वावर करचो गरज आसा आमच्या कर्नाटका सरकाराचेर दबाव घाल खंडीत जावन हांव जाणा कर्नाटका सरकाराक राज्यभास जावन आसची कन्नडाक ती आद्यत्य दितात कोंकणी अल्पसंख्याताची भास आमी सगळ्या राज्यांत वेगवेगळ्या जाग्यांनी विस्तारल्या खंडीत जावन कोंकणींतच आमकां एक माध्यम जावन एक मिडियम जावन शिकोवंक कश्ट जातले पूण कोंकणी एक भास जावन आमकां शिकोवंक अवकाश लाभाचे हाचे मागणें करचे ह्या ताचे विशयांत आमी एक दृढ एक निश्चय करन सरकारा लागीं एक मागणी मंडन करची गरज आसा सरकारान केंद्र सरकारान सांगलां आमच्या मातृभाशेंत या आमच्या माय भाशेंत सुरवेलें शिकप दिलें जाल्यार खंडीत जावन आमच्या भुरग्यांक शिकप समजतलें भुरगीं ज्ञान भुरग्यांचें ज्ञान वाडटलें
आणि खंडीत जाऊन त्यांचे मुखले फुडार फुलतले म्हणल्यात कांयच दुबाव ना. देखून कर्नाटक सरकारान कन्नडक आद्यत्य देऊन कन्नड माध्यम सुरू केलं जाल्यार आणि दुसरी आमची राष्ट्रभास या आंतरराष्ट्र शिकवणचे मौन केलं जाल्यार कोंकणीक आमी तिसरी या चवथी भास जावन जाल्यार सुरवेल्ल्या 5 वर्सांनी भुरग्यांक शिकोवच्या खातीर सरकाराचे दबाव घालचे गरजेचे. कित्याक सुरवेल्ली 5 वर्सां भुरगीं कोंकणी शिकली जाल्यार खंडीत जावन तांच्या मनांत ती उरतली. मुखल्या तांच्या शिकपा जिवितांत वयल्या हंताच्या शिकपाक येताना कोंकणी एक विशय जावन तांकां विणसून काडूंक सुलभ जातले. कोंकणींत तांकां अध्ययन करूंक या कोंकणींत रिसर्च करूंक तांकां ते सुलभ जातले. देखून आमी सगळ्यांनी संघात आमी येवन हो एक निर्धार घेवन सरकाराचेर दबाव घालचे गरजेचे आसा. हातूंत तुमचो समेस्तांचो संघात आसा म्हण हांव पातयतां. आयच्या ह्या सुवाळ्यार कोंकणी मान्यता दिवस आमी आचरण करताना हो एक निर्धार आमी घेवन कोंकणी उरयचे जाल्यार आमच्या भुरग्यांनी कोंकणी वाचचे, कोंकणी बरयचे आनी कोंकणींत ताणी वावर केलो जाल्यार खंडीत जावन कोंकणी मुखल्या पिळगेक उरतली म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. आयच्या ह्या संदर्भात तुमकां सुमेस्तांक परतून कोंकणी मान्यता दिवसाचे शुभाशय पाठोवन म्हज्या ह्या उल्याक तुमी पाळो दिवन आमी एक संघटीत वावर केलो जाल्यार खंडीत जावन केंद्र सरकाराचो हो अवकाश आमी होगडनासतना आमच्या भुरग्यांक कोंकणी शिकोवचो एक अवकाश घडसून घेया म्हूण सांगून म्हजी 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. लांब जीव कोंकणी. देव बरो दीस दिवं तुमकां सर्वांक. हांव पावल मोरज उलयतां. 1989 दिसवेन हांव कोंकणी भाशा मंडळाचो अध्यक्ष जालो. त्या वेळार आमी सगळ्यांनी मेळून आमी कोंकणी चळवळसलया आनी कोंकणीचे थोडे देय सरकारागी मागया म्हणलो प्रस्ताव जालो आनी म्हाका ताचें मुखेलपण दिलें. आमी सगळ्या अखिल कर्नाटका मट्टार 2-3 वटी वचून लोकांक जागयलें. त्या पैकी पयलो देय जावन आसलो कोंकणी आठवे वळेरेन कोंकणीक स्थान, दुसरें कर्नाटकांत कोंकणी अकादमी स्थापन. हे 2 देय दवरून आमी कोंकणी जाता संघटन केली. सगळ्या कर्नाटका मट्टार आमी परतून आमी भोंवडी मारून जाताचे संघटनाचे संदेश आमी नेमाक केले. उपरांत आमकां जाताच्या मतगात कोंकणी आठे वेळेरेन आयली आनी उपरांत कोंकणी अकादमी स्थापन जाली. ते देखून मस्तू जाणांनी आमकां कोंकणी वावराक पाठिंबो दिला. त्या पैकी ऑस्कर फर्नांडीस, मार्गरेट आल्वा, बास्तिया मणशिणी, एरिको जारियो, सिलेस्टर एम डिसोजा, विश्वनाथ कुडवा, युनिस ब्रिट्टो, रघुना सेट, बी बाळिगा, दीपक गांवकर, छाप्रा देकोस्का, विजय पिसलदाना, कॉलिन डिसोजा, बिशप हेनरी डिसोजा असे मस्त जाणांची नांव आसात. साबार लोकांनी आमकां पाठिंबा दिल्ले आनी सगळ्यांचे नांव आतां आमकां काडूंक जायना. तरी हांव सगळ्यांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक हांव परबी पाठयतां आनी कोंकणीक अशें म्हणल्यार हांव संतोश जालां. तुमकां संतोश जावन पाठयतां. देव बरें करूं. समस्त कोंकणी दवाक कोंकणी मान्यता दिसाचे शुभकामना. भारतीय संविधानाचे 8 अनुसूचींत अधिकृत भारतीय भास म्हणून कोंकणीक मान्यत मेळून आजीक 28 वर्स. सुमार 1000 वर्सां चरित्रेचे फाटभूंय घेवन हे 28 वर्सांत कोंकणी भाशेचे उदरगत आमी गर्व पावतशी असे. कोंकणी भाशेचे हे सिद्धीक तोंडी परंपरांत कोंकणींतूच उलोवन ताका मायभास स्थान दिवन आपणायले आमगेले मालगडे कोंकणी भाशीक समुदायाचे सक्कड सदस्य मूल कारण. आनी हांचे वटू कोंकणी भास वरोवचे खातीर आनी कोंकणीक स्वतंत्र भाशेचें स्थान मान मेळचे खातीर निरंतर काम केलेले कोंकणी चळवळकार, कोंकणी संस्था आनी कोंकणी संस्थाचे मुखेल पंगडान काडलेले वांट आनी तांगेले देश प्रेम अति उन्नत दर्जेचे. अनेक कडेन लिखित परंपरांत कोंकणी राज्य राष्ट्र मट्टारी नांव पावच्याक कोंकणी शिक्षण तज्ञ, कोंकणी भाशा तज्ञ आनी कोंकणी साहित्यकारांगेले देणगे अपार.
दुसरे राज्यांक दुसरे भाशिकांक कोंकणी भास आनी साहित्याचे परिचय करून दिलेले कोंकणी सृजनशील साहित्यीन आनी कोंकणी अणकारपी साहित्यीन कोंकणीचे हे सृष्टी अनुसृष्टी कार्या निमित्त कोंकणी भास आनी संस्कृती देशव्यापी प्रचार झालेले उल्लेखनीय कोंकणी साहित्य क्षेत्रांतू ज्ञानपीठ प्रशस्ती पुरस्कृत भौमानेस्त रवींद्र केळेकर सरस्वती सम्मान पुरस्कृत भौमानेस्त महाबलेश्वर साई आणि साहित्य अकादमी साहित्य पुरस्कार राज्य साहित्य पुरस्कार पाविले 100 चढ संख्येन साहित्य आणि श्रेष्ठ दर्जाचे साहित्य आशिल्ल्यान कोंकणी साहित्य आज दुसरे भाषेचे साहित्याक समान जाऊन परिगणित आसा. आज कोंकणीतू आसामी बेंगाली गुजराती हिंदी कन्नड तमीळ मलयाळम डोगरी उर्दू भाषेंतल्यान मात्र न्ही इंग्लीश संस्कृत ग्रीक फ्रेंच स्पॅनिश नॉर्वे भाषेचे साहित्य रचना अनुवाद प्रक्रियाचे द्वारा कोंकणीतू प्रवेश केलेले आसा. त्याची रितीन कोंकणीच्यो कृतीयो कन्नड मलयाळम मराठी इंग्लीश भाषेक अनुवाद झालेले आसा. मानेस्त साहित्यी बी बी बोरकार रविंद्र केळेकर ओलिविनो गोम्स रघुनाथ पंडित चंद्रकांत केणी रमेश वेळुसकर महाबलेश्वर साई विद्यापय जयंती नायक माया करगंटे गीता शणे आदी अणकार साहित्यांगेल कार्य कोंकणी साहित्य वाडोवच्याक ताचे अस्मिताय खोडून घेवच्याक आनी कोंकणी संस्कृती प्रसार जावच्याक प्रमोद पात्र निर्माण केलेले आसा. पूण हे स्पर्धात्मक युगांतू ते बी मायभास वरोच काम भोव कश्टाचे. आयचे हे म्हत्वपूर्ण दिसांतू आनी खंयचेय आडखळ आयल्यार बी कोंकणी उलोवचे कोंकणी बरोवचे वचनबद्ध जावचे अती अवश्य. हे राष्ट्रमटाचे कार्यावळ आयोजन करून म्हाका 2 उलोवच्याक अवकाश करून दिलेले मंगळूर विश्वविद्यालयाक मंगळूर विश्वविद्यालयाचे कोंकणी पीठ आणि कोंकणी पीठाचे कार्यनिर्वाहक डॉक्टर जयवंत नायक हांका आणि मंगळूर विश्वविद्यालयाचे स्नातक कोंकणी अध्ययन विभागाचे विभागाक आणि विभागाचे कार्यसंयोजक डॉक्टर बी देवदास पै हांका व आभार मानता. नमस्कार. ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆ ಸೇರಿದ ಈ ದಿನವನ್ನು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೊಂಕಣಿ ಮಾನ್ಯತ ದಿನಾಚರಣೆಯಾಗಿ ಆಚರಿಸುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ನಮ್ಮ ಕಾಲೇಜಿನಲ್ಲಿರುವ ಸ್ನಾತಕೋತ್ತರ ಕೊಂಕಣಿ ವಿಭಾಗ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಕಾಲೇಜಿನಲ್ಲಿರುವ ಮಂಗಳೂರು ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾನಿಲಯದ ಕೊಂಕಣಿ ಅಧ್ಯಯನ ಪೀಠ ನಿರಂತರವಾಗಿ ಸಾಹಿತ್ಯಕ ಮತ್ತು ಸಂಶೋಧನಾತ್ಮಕ ಚಟುವಟಿಕೆಗಳಲ್ಲಿ ತೊಡಗಿಕೊಂಡಿರುವುದು ಸಂತೋಷದ ವಿಚಾರ. ಇದಕ್ಕೆ ಮಂಗಳೂರು ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾನಿಲಯದ ಗೌರವಾನ್ವಿತ ಕುಲಪತಿಗಳಾದಂತಹ ಡಾಕ್ಟರ್ ಪಿ ಎಸ್ ಎಡಪಡಿತಾಯ ಅವರು ಮತ್ತು ಕುಲಸಚಿವರಾದಂತಹ ಶ್ರೀಯುತ ರಾಜು ಮೊಗವೀರ ಇವರು ನಿರಂತರ ಸಹಕಾರವನ್ನು ನೀಡುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಸ್ನಾತಕೋತ್ತರ ಶಿಕ್ಷಣ ಹಂತದಲ್ಲಿರುವ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆ ಮತ್ತು ಭಾಷಿಗರ ಮುಂದೆ ಹಲವಾರು ಸವಾಲುಗಳಿದ್ದು ಅವೆಲ್ಲವುಗಳನ್ನು ಸರಿದೂಗಿಸಿ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯು ಸಮಗ್ರವಾಗಿ ಬೆಳೆಯಲಿ ಎಂದು ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಆಶಿಸುತ್ತೇನೆ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಗ್ರೀಟಿಂಗ್ಸ್ ಫ್ರಮ್ ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ. At the very outset, I feel very proud and happy to extend my heartfelt Manyata Day wishes to all the Konkani-speaking citizens living in India and abroad. I don't wish to shrink the status of Konkani language by restricting it into a particular region or religion, community or dialect, especially on this auspicious day. When it is declared as a nationally recognized language to find a proud place in the 8th schedule of the Indian Constitution. Language variations and occurrence of various dialects like vernaculars, speech varieties, styles, etc. across regions and social classes is a natural phenomenon associated with every language all over the world. For instance, the same vocabulary of English differ in Britain and America. Say for example, le bay in Britain is called rest area in America. Similarly, petrol in Britain is called gasoline in America.
lorry is called in America as the truck. Similarly, minerals in Britain is called soft drinks in America. Curds in Britain is called yoga in America. Even in our own Kannada language, we have many varieties like Mandya Kannada, Gulbarga Kannada, Kundapura Kannada, and so on. But the biggest unification of all these varieties occurs at academic level, that is, when the language is studied as a discipline in schools and colleges. When Konkani is taught as a language, the vocabularies as provided by dictionaries, orthography and syntax as provided by grammar books ultimately take the language to a standardized level. For example, in a Konkani dictionary, if one searches the meaning, say for instance, children, see, one must get all words like, for example, children, burgim, cherduma, poram, daktim. For sea, daraya, samudra, sagara, ratnakara. Mangalore University feels proud to follow the established pattern and the second university in whole of India to offer Konkani language learning facility in its academic programs. Our Konkani Adhyayana Peeta, along with its regular activities, has taken up 3 long-term national level projects. 1, the study on migration and settlement pattern of Konkani people of Karnataka, and the other 2 are related to folklore and vocabulary codification literature studies. Our university started MA Konkani program in one of its constituent colleges, and this is the 5th year when it is about to relaunch this postgraduate program under choice-based credit system. On this significant occasion, I appeal to all our Konkani people to wholeheartedly support the development of Konkani education by enrolling greater number of students to BA and MA programs in the forthcoming year. And finally, let us join our hands to preserve and flourish Konkani language. All the best. Best wishes from Mangalore University to all of you. Thank you for your time and opportunity. ചെറുകളെ ഉപരാന്ത കൊങ്കണി ഭാരതീയ സംവിധാനാച്ച ആത്തെ വളരെ ദുഃഖയില് അനി തക്കലബോ ത്രികണിയാനി വർഷാനി അമ്ച ഭാഷയ്ക്ക് ഭാഷയ്ക്ക് മുക്കാരയില്ല ഏക ഉള്ള ഏക സങ്കട്ട നിവാരണ ജല്ലോ ചമ്പ്യൻ സംഗീത इतिहासकार तुमका संगता है आम्ही गोया बाहेर असले सगळे आणि गोंचे आम्ही सगळे पॉइंट गोया पुर्तुगीजांनी अधिनिवेश केला त्यांना आम्ही सगळे बाहेर पावलो पण गोयांत पुर्तुगीजांनी येऊचे पहिलेची अनेक डायनॅस्टीसांनी राजांनी राज केलं हे सगळ्याची म्हणू येता सगळ्या सगळ्या म्हणू येता मे बी एक गोवा कदंबा सेट फोल्ड कर उरलेल्या सगळ्याची राजकर्ती राजा आशिल्ले भायल्याने येयले राष्ट्रकूट असून दी सातवाहन असून दी नाजराजी मौर्य असून दी आपल्याला आपल्या विजापूर सुलतान असून दी हे सगळ्याची गोयां बाहेरच्यान येऊन गोयां त्यांच्या ताब्यात येऊन आपली भास गोयंकराचे आरामचेरी आपील एक इतिहास आमच्या मुखार आमचे पहिली झाला गोयां ताका लागूनची ह्या राज्यांनी आपली भास तांचेरी इम्पोज केली शिवाय लोकांचे भाषेक कांयच न्ही मान्यताय दिवंक नाशिल्ली एकुणूच तुमी गोंयचो इतिहास पळय जाल्यार कोंकणीचो इतिहास पळय जाल्यार कोंकणी खंयचेय इन्स्क्रिप्शनां तुमकां दिसूं येना एक श्रावण बेळगोळाचे एक कोंकणी म्हणू येत जाल्यार ही एक इन्स्क्रिप्शन करून उरले खंयचेय इन्स्क्रिप्शनां तुमकां कोंकणी तुमकां दिसची ना कारण भायर सुकून येयल्ले राजांनी
आपली भाषा गोयकराची ही भोस केली तो कोंकणी केदना दामोणीची उरली पुर्तुगीजांनी उपरांत या संप्रेषणाचे तीव्रताय आणि के वाढले तुम्हें खबर आसा 1584 वर्षा फ्रांसिस द तवेरा या वायसरॉयान कोंकणी एक्चुअली लोकांचे जिबे वेल्यान पुसून उडोवपाचो एक प्रयत्न केला आणि 3 वर्षां भितर सगळे लोकांनी पाद्रींनी शिक्षकांनी आणि लेमेनांनी सगळ्यांनी कोंकणी भास आणि इतर थळावी भास सोडून पुर्तुगीज भासांचोच वापर करचो असं त्यांनी एक हुकूम हाडिल्लो हे म्हाका दिसता कोंकणी संप्रेषणाचे एक मुकूट अशें म्हणून येता सो हाका लागून कोंकणी भाशेच्या वापराचेर व्हडलो एक प्रभाव पडला गोंय सोडून हे कारणाक लागून जे गोंय सोडून गोंया भायर पाविल्ल्या गोंया भायर वेगवेगळ्या प्रांतांनी पाविल्ल्या कोंकणी मनशांकय थळाव्या राज्यांचो वा थळाव्या सरकाराचो कांयची सपोर्ट मेळूंक नाशिल्लो हाजे वरसू कोंकणी मनशांनी आपली भास सोडून दिली वा कोंकणी भाशेचो प्रयोग सोडून दिलो असं न्ही कोंकणी मनशांनी सदांची आपली भास राखून दवरल्या मौखीक आणि लिखित पद्धतीन कोंकणीचो वापर केला ताका लागून तुमकां कोंकणी लोककण्यो कोंकणी लोकगीत नाच प्रकार तशेंच लिखित रुपान कोंकणी साहित्य तुमकां वाचूंक मेळटा पूण हे अशें घडत येतनाची कोंकणी एक भासच की बोली म्हणून एक वाद विवाद 19व्या शतमानांतल्यान 20व्या शतमाना मेरेन दीर्घ एक वाद विवाद करून येयलो सो हे सगळ्या कारणांक लागून 20व्या शतमानांत वतना आमी आमचे पश्चिमी शिक्षणाक लागून आमी आमचे भितर एक आत्मनिरीक्षण करतना आमी खंय आसात आमी कोण म्हणून एक प्रश्न आमच्या बुद्वंत मालगड्यांक पडलो आणि तातूंत शणै गोंयबाबा आणि माधव मंजुनाथ शंबार हांकां कोंकणी ही भास म्हूण दाखोवन दिवच्यो एक प्रयत्न करीन अशें दिसलें शणै गोंयबाबान ते इंटलेक्चुअल पद्दतीन केल्ले आणि माधव मंजुनाथ शंबारान एक संकटात्मक ज्ञान आशिल्ले एक रूप केल्ले आणि परिषदेच्या ऍक्टिव्हिटीजा मुखारी कोंकणी एक भास म्हूण एक पटोवन दिवपाचे एक प्रयत्न दोघांनी केलो सो कोंकणी एक भास म्हूण आमकां पटोवन दिवप म्हूण सांगिल्ले तर कोणा कडल्यान आमकां ती मान्यता जी आशिल्ली की आमकां आमच्या भास आनी साहित्याचे एक एपेक्स बॉडी म्हूण येता ते एपेक्स बॉडी म्हणल्यार साहित्य अकॅडमी दिली त्या साहित्य अकॅडमी कडल्यान आमकां ती मान्यता जी आशिल्ली ही मान्यताय आमकां कोंकणी एक स्वतंत्र भास म्हणून 1976 वर्सा आमकां उपलब्ध केली त्या उपरांत मागीर गोंयांत एक व्हडले एक 1985-87 ह्या दोनी वर्सांचे एक दीर्घ एक आंदोलन ते कोंकणी त्या प्रदेशाची संघ प्रदेशाची राजभास करचे खातीर तें आंदोलन केलें आनी मागीर ते संघ प्रदेशाचे राजाचो दर्जो मेळोवपा खातीर ते एक आंदोलन केलें आनी त्याच आंदोलनाचे एक तिसरो वंट म्हणून कोंकणी 8व्या शेड्युलेंत पावोवपाचो एक प्रयत्न केलो आनी ह्या सगळ्या प्रयत्नांक लागून आनी आमच्या मालगड्यांच्या स्ट्रॅटजीसांक लागून तांणी केल्ल्या प्रयत्नांक लागून ऑगस्ट 30 तारखेक 1990 वर्सा ऑगस्ट 20 तारखेक पार्लमेंटांत आमच्या मालगड्यान बस्ती वामन शेणीन सांगिल्ले बरी कोंकणी 8व्या शेड्युलांत पावली आनी आज आमी ताजे तो दीस तो खुशीचो दीस आमी आतां एव्हरी इयर मनयतात तशी आज आमी हो दीस आतां कोंकणी 8व्या शेड्युलांत गेल्ले उपरांत कोंकणीक आनी कोंकणी उलोवपी मनशांक कसो कसो फायदो जाल्लो ताजे प्रगतीक ते कशें प्रेरक जाले हे सगळ्यांची विचार करचे खातीर आज आमच्या मुखारली एक 14 जाणां आसा जी तातूंत महाराष्ट्राचे आसत गोंयचे आसत कर्नाटकाचे आसत केरळचे तांचे आगडी डॉक्टर जयवंत नायकान तुमची वळख करून दिली आसत देखून हांव परतून तुमचे वळख करून दिवचो प्रयत्न हे करिना म्हणजे अटेम्प्ट करिना तरी हांव इतलें सांगन की कोंकणी संघटना म्हळ्यार अखिल भारतीय कोंकणी परिषदेच्यो प्रभारी अध्यक्ष ह्या आमच्या मुखारी येयले आसात ह्या सेमिनारांत कॉन्टॅक्ट घेवचे खातीर
साहित्य अकॅडमीच्यो कोंकणी सल्लागार समितीच्यो निमंत्रक डॉक्टर भूषण भावे आमचे कडेन आसा. तशेंच सल्लागार समितीचे अनेक वांगडी श्री रमेश पै ते बी आमचे कडेन आसा. कांय संस्थांचे अध्यक्ष गोवा कोंकणी अकॅडमीचे अध्यक्ष डॉक्टर अरुण साकर गांडे आमचे कडेन आसा. डॉक्टर जगदीश पै कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकॅडमीचे अध्यक्ष ह्या सेमिनारांत येतले. तशेंच केरळचे केरळ कोंकणी अकॅडमी ही आपवृत्ती संस्था आसा, ताचे अध्यक्ष श्री कृष्णन ते बी आमचे कडेन आसात. तशेंच गोंयच्यो कोंकणी भाषा मंडळाच्यो अध्यक्ष श्रीमती अन्वेषा सिंग बाळ, आनी मंगळूरचे कोंकणी भाषा मंडळाचे अध्यक्ष श्री व्यंकटेश पाडगा ते बी आमचे कडेन आसात. तशेंच श्री आर एस भास्कर आनीक हेर कांय लोक आर एस भास्कर आनीक ऑल इंडिया रेडिओची फ्लोरिन रोश गोवा कोंकणी गोवा विद्यापीठाचे कोंकणी विभागाचे अध्यक्ष डॉक्टर प्रकाश पर्येंकर हे बी या सेमिनारांत येतले आनीक तांची मतां मांडतले. सो आमचे ह्या सिम्पोसियमांत संविधानांत कोंकणी येयले उपरांत कोंकणीच्या कोंकणी एक भास म्हणून कोंकणीचे साहित्य कोंकणी संस्कृती कोंकणी शिक्षण शोध वावर तशेंच कोंकणीच्यो जनरल ज्ञान आशिल्ले वेगवेगळ्या क्षेत्रांतलो वापर हे सगळेची खंय पावल्या ताजे हे सगळे कितले प्रगत जाल्ले आसा आनी ह्या सगळ्या क्षेत्रांत आमी कितें करूं येता ह्या विशयांत आमकां तांगेले अणभव आनी तांगेले विचार आमकां खडीत करतले. ह्या सगळ्यांत पयली आमकां कार्यक्रम सुरू करचे पयली एडवोकेट उदय भेंब्रे हे आमगेले मागड कोंकणी चळवळीचे फुडारी गोवा कोंकणी अकॅडमीचे आदले अध्यक्ष ना प्रांत दैनिकाचे संपादक जावन आशिल्ले ते रायटर साहित्य अकॅडमी पुरस्कृत लेखक बरे वक्ते आनी कोंकणीच्या सगळ्या एरियांत आनी कोंकणीच्या सगळ्या चळवळींनी ते फुडाकार घेतिल्ले मनीश तांचे पीठ भाषण आमकां आयकपाक मेळटले. सो आमी पयलींची आमी एडवोकेट उदय बेंब्रे हांचे पीठ भाषण आयकया. त्या उपरांत मागीर व्यंकटेश तुमकां लिस्ट प्रोवायड केले नाका कोण कोण फस्ट उलयतले म्हणून त्या प्रमाणे सगळ्यांनी तुमी तुमचे विचार मांडन करचे. आमचे काळ प्रत्येकल्यान गेलो विशय खूब विस्तृत ज्ञान आसा हांव जाणा, पूण तरी पूण आमकां ह्या व्हर्च्युअल सिम्पोसियमाक एक वेळाची एक मर्याद आसा देखून आमच्या आयोजकांनी प्रत्येकल्यान 3-3 मिनटांचे वेळ दिलो आसा. सो ते 3-3 मिनटां भितर वेरी शार्प ज्ञान फोकस ज्ञान सगळ्यांनी आपले विचार सादर करचे आनी हे व्हर्च्युअल सिम्पोसियम जैतिवंत करूंक आमकां सहकार दिवचो अशी मागता आनी म्हजी दोन उतरां सभयता. आतां आमी आयकया एडवोकेट उदय गंभीर हांचे पीठ भाषण. नमस्कार. संविधानाचे 8वे अनुसुचींत कोंकणी भाशेचो समावेश जावचो अशी जी मागणी आशिल्ली ती फकत कोंकणी भाशेक प्रतिश्ठा दिवपा खातीर नाशिल्ली. तिजे फाटल्यान कोंकणी भाशेक जीं दारां बंद आशिल्लीं तीं दारां उक्तीं जावचीं आनी तीं दारां उक्तीं जावन कोंकणी भाशेचे उदरगतीक गती मेळची हें मुख्य उद्दिश्ट आशिल्लें. आतां हें उद्दिश्ट साध्य जावपाक सुमार 30-35 वर्सां लागलीं. 1962 वर्साच्यान अखील भारतीय कोंकणी परिशदेन ह्या विशीं थारावणी घेवपाक सुरवात केली आनी ह्यो थारावण्यो केंद्र सरकारा कडेन पावल्यो. तेच भाशेन मुंबय धरून कोची मेरेन ज्यो आमच्यो कोंकणी खातीर वावुरपी संस्था आसात
त्या संस्थांची निवेदनांनी पावले, पण केंद्र सरकारान ताजी व्हडलीशी दखल घेतली ना. एक कारण अशें आसूं येता की एक भाशेक प्रवेश दिलो जाल्यार मागीर कितल्योश्योच भाशा मागूंक लागतल्यो आनी तो एक राजकीय विशय जावंक शकता. पूण एक गजाल खरी की त्या विशयाचेर केंद्र सरकाराचें पावल फुडें पडलें ना. मागीर एक घडणूक घडली जातूंतल्यान पावल फुडें पडटशें दिसलें आनी ती 1986 वर्सा गोंयांत 1985 वर्सा राजभाशा आंदोलन सुरू जालें. आनी ह्या आंदोलनाचीं तीन उद्दिश्टां आशिल्लीं. पयलें उद्दिश्ट गोंय सरकारान कोंकणी राजभास करून कायदो पास करचो. दुसरें उद्दिश्ट केंद्र सरकारान गोंयांक घटक राज्याचो दर्जो दिवचो. आनी तिसरें उद्दिश्ट केंद्र सरकारान संविधानाचे 8वे अनुसुचेंत कोंकणी भाशेचो समावेश करचो. आतां ह्या आंदोलनाक लागून जो प्रभाव निर्माण जालो तातूंतल्यान गोंय सरकारान 4 फेब्रुवारी 1987 दिसा राजभाशा विधेयक विधानसभेंत पास केलें आनी एप्रिलांत तो कायदो म्हणून लागू जालो. मागीर केंद्र सरकारान पळयलें की हो प्रदेश आपली भाशा कोंकणी मानता आनी भाशावार प्रांत रचनेच्या नात्यान तांकां राज्य फावता आनी म्हणून 30 मे 1987 दिसा त्याच वर्सा फकत 4 म्हयन्यांनी केंद्र सरकारान गोंयांक घटक राज्याचो दर्जो दिलो. 1986 वर्सा कोंकणी प्रजेचो आवाजाचें एक शिश्टमंडळ दिल्लीक गेलें आनी तेन्नाचे मानव संसाधन मंत्री ह्युमन रिसोर्स डॅवलॉपमेंट खात्याचे मंत्री सर्गेस्त पी व्ही नरसिंह राव हांकां मेळ्ळें. हांव आशिल्लो एक वांगडी म्हणून त्या शिश्टमंडळांत आनी तांकां ही बाजू समजायली की कोंकणीचो 8वे अनुसुचीत समावेश नाशिल्ल्यान कोंकणीचेर अन्याय जाता, तेन्ना हाजेर तुमी उपाय घेवचो. तांणी बाजू समजून घेतली आनी ते भाशा विशयांतलेच आशिल्ल्यान तांकां ती समजली. एक प्रश्न ताणें विचारलो, कित्याक जाय तुमकां समावेश 8वे अनुसुचींत? साहित्य अकादमीन तुमकां मान्यताय दिल्लीच आसा, अशे परिस्थितींत तुमकां हें कित्याक जाय? आमचे कडेन उत्तर तयार आशिल्लें. आमी सांगलें, पळयात, संविधान ह्या विशीं कांय सांगना. 8वे अनुसुचींतले भाशांचो उपयोग फक्त हिंदी खातीर करचो, इतलीच तजवीज संविधानांत आसा. पूण केंद्र सरकारान कितलेश्या आपले संस्थांक ते 8वे अनुसुचीचें बंधन घाल्लें आसा. म्हणजे अशें की जर तातूंत कोंकणी ना जाल्यार कोंकणी खातीर ह्यो संस्था कांय काम करना. देखीक नॅशनल बूक ट्रस्ट. नॅशनल बूक ट्रस्टाक बंधन आशिल्लें फक्त 8वे अनुसुचींतल्या भाशांतल्यान काम करपाचें, म्हणून थंय कोंकणी भायर उरिल्ली. कितलीशीं खातीं सरकारी, डिपार्टमेंट ऑफ इलॅक्ट्रॉनिक्स सारकीं, जांकांय हें बंधन आशिल्लें म्हणून कोंकणी भायर उरल्या. त्या भायर कितल्योश्यो येवजण्यो आसात खासा मानव संसाधन मंत्रालयाच्यो जातूंतल्यान कोंकणी भायर उरता आनी अशे रितीन कोंकणीचें लुकसाण जाता. म्हणटकच हो विशय तांकां सारको समजलो. तांणी मान्यय केलें की कोंकणीक 8वे अनुसुचींत घालूंक जाय म्हूण. 1987 वर्सा दुसरी एक घडणूक घडली जातूंतल्यान हो विशय चालीक लागलो. ती घडणूक अशी, रविंद्रबाब केळेकार हांणी महाभारताचें अनुसर्जन केलें आनीक 2 खंड महाभारताचे तयार केले. ते खातीर आमी नॅशनल एक्सपोजर दिवपा खातीर हाजें प्रकाशन दिल्लींत करचें आनी तेंय बी प्रधानमंत्र्याच्या हातांतल्यान करचें, तेन्ना प्रधानमंत्री राजीव गांधी. आनीक तांच्याच घराच्या आंगणांत शामियाना घालून ह्या
महाभारताच्या दोनही खंडाचे प्रकाशन प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांच्या हातात झाले. आता निमाणे उलोवप आशिल्ले ते प्रधानमंत्र्यांचे, तांणी त्या विषयाचो उल्लेख केलो आनी सांगले की कोंकणीचेर अन्याय जावंक आमी दिवचे ना. तेन्ना हो विशय तुमी मानव संसाधन मंत्री पी वी नरसिंहराव हांकां मेळून सांगचो आनी मागीर गोवा कोंकणी अकादमीचें एक शिश्टमंडळ एक निवेदन घेवन दिल्लीक गेले आनी परत पी वी नरसिंहराव हांकां मेळ्ळे. तांकां विशय खबर आशिल्लोच म्हणटा ताणें सांगलें आपल्याक हो विशय खबर आसा, हाजे पयलीं आपल्याक कोंकणी प्रजेचो आवाजाचें शिश्टमंडळ मेळ्ळां आनी कितें ह्या विशीं करूंक जाता तें आपूण आतां पळयता मदले काळांत. मागीर प्रश्न आयलो बील तयार करपाचो, तेय बी राज गृह खात्यानूच करपाचें. तें विधेयक तांणी तयार केलें आनी तें विधेयक येवपाक वेळ गेलो. तें विधेयक संसदे मुखार येवपाक इल्लोसो वेळ गेलो. अखेरेक कळ्ळें की तें 1992 वर्साच्या पावसाळी अधिवेशनांत येवपाचें आसा. म्हणटकच पुरुषोत्तम काकोडकर हांणी खबर काडली आनी तांकां कळ्ळें की निमाण्या सप्तकांत ऑगस्टाच्या तें येवंक शकता. अशें लागून अखेरेक अशें ठरलें की निमाणे दिसा त्या अधिवेशनाच्या 20 ऑगस्ट 1992 हो त्या वर्साच्या पावसाळी अधिवेशनाचो निमाणो दीस, त्या निमाणे दिसा हे येतले म्हूण. त्या दुसरे दिसा म्हणजे 20 तारखेक सुमार 12 वरांचेर लोकसभेंत हें बील घर खात्याच्या राज्यमंत्र्यान मांडलें आनी चर्चा कोणेच मागली ना. ताका लागून तें विधेयक चर्चे नासतना पास जालें. मागीर तें थंयच्यान रोखडेंच राज्यसभेंत गेलें आनी राज्यसभेंत 1:30 वरांचेर सुमार पावतकच थंय तें मांडून तशीच चर्चा नासतना पास जालें. आनी अशे रितीन कोंकणी ही संविधानाचे 8वी अनुसुची पावली. कायदो जालो म्हणट संविधानांत कोंकणी आयली, ताका लागून कितलीशीं दारां आमकां उक्तीं जालीं. ताका लागून नॅशनल बूक ट्रस्ट कोंकणींतल्यान काम करूंक लागलें. ताका लागून डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्सान कोंकणी कॉर्पस तयार करपाचो ऑटोमॅटीक ट्रान्सलेशना खातीर, तातूंत कोंकणी नाशिल्ली थंय कोंकणी पावली. आनी कितल्योश्यो येवजण्यो ज्यो मानव संसाधन मंत्रालयाच्यो आसात तांचो लाभ घेवपाची संदी आमकां मेळ्ळी. आतां प्रश्न आसा तो असो आज की ज्या प्रयत्नांतल्यान आमी हें घडोवन हाडलें, ज्या प्रयत्नाक लागून आमकां हें साध्य जालें किंवां जैत मेळ्ळें, त्या प्रयत्नाचो फावो तितलो लाभ आमी घेतला काय कितें? म्हाका दिसता आमी उणें पडल्यात. आज नॅशनल बूक ट्रस्ट कोंकणीचें काम करना, कारण सांगतात आमचे कडेन संपादक ना म्हूण, पूण काम जायना आनी कोंकणीचें लुकसाण जाता ही गजाल खरी. इलेक्ट्रॉनिक्साच्या बाबतींत काम चालू आसा, तो प्रोजेक्ट वता फुडें. पूण मानव संसाधन मंत्रालयाच्यो कितल्योश्योच येवजण्यो आसात ज्या येवजण्यांचो अभ्यास करून आमच्या संस्थांनी, कोंकणी खातीर वावुरपी संस्थांनी जो लाभ घेवंक जाय आशिल्लो तो जायना अशें म्हाका दिसता. हो एक प्रयत्न कोंकणी अकादमीन केल्लो. डॉक्टर काशिनाथ महाले हांणी मुद्दम वचून थंय सगळ्यो तांच्यो येवजण्यो हाडिल्ल्यो आनी तांचो अभ्यास जाल्लो आनी खंयची खंयची येवजण्यांचो आमकां लाभ मेळूं येता तोय विचार जाल्लो. पूण खंयच्याच संस्थेन ताजो उपयोग करूंक ना, विद्यापीठांनीय करूंक ना. तातूंत एक स्कीम आशिल्ली की 1 कोटी रुपयांचो निधी केंद्र सरकार दिता कॉलेज आनी युनिवर्सिटी पांवड्याची पुस्तकां तयार करपाक, कोणेच ताजो लाभ घेवंक ना. म्हणटा आतां अजून आमचे मुखावेलें आव्हान सोंपूंक ना. आमकां जैत मेळ्ळां खरें, पूण आव्हान आसा तें ताजो चडांत चड लाभ करून घेवपाचो आनी तो तें काम
व्यक्तींनी करूंक जाता आनी तें काम संस्थांच्यानी करूंक जाता तें आतां जावपाची गरज आसा. हांव सगळ्यांत सुरवेक म्हजे वतीन आनी केंद्रीय साहित्य अकादमी नवी दिल्लीचे वतीन ह्या वेबिनाराक हाजीर आशिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक कोंकणीच्या अभ्यासकांक आनी कोंकणीच्या मोग्यांक परबीं भेटयतां. खासा करून डॉक्टर बी देवदास पै, डॉक्टर जयवंत नायक, वेंकटेश नायक आनी तांचे सगळे वांगडी हांची चुस्त करीत तितली थोडी तांणी हो येदो व्हडलो आटाप हांगा मांडला. आयज 20 ऑगस्ट 1992 दिसा कोंकणीचो भारतीय संविधानाचे 8वे अनुसुचयेंत आस्पाव जालो. आमची कोंकणी समाज म्हणून सरकार दरबारांतली ही निमाणी मागणी आशिल्ली. हाज्या फुडें म्हाका दिसना की सरकार दरबारांत आमची आनी कितें मागणी आसतली राष्ट्रीय पांवड्याचेर म्हणून. राज्य पांवड्याचेर, थळाव्या पांवड्याचेर सरकारा कडेन संघर्श चालू उरतलो जो पर्यंत कोंकणी एक राजभास म्हणून गोंयांत आनी हेर राज्यांनी एक मायनॉरिटी लँग्वेज म्हणून तिचे सगळे हक्क आनी तिचे सगळे अधिकार तिका मेळत मेरेन. इश्टानो, 40-50 लाखांची ही अल्पसंख्यक भास भारतातली आनी संवसारांतली बी, तरी आसतना आमी खूब भाग्यवंत इतल्या खातीर की आमची भास आयज संगणकाक जोडिल्ली आसा, युनिकोड कॉन्सोर्टियमाक जोडिल्ली आसा आनी म्हणून म्हाका दिसता की आयज एक अरविल्ली भास म्हणून चारूय राज्यांनी कोंकणीचो जो विकास चल्ला, जी उदरगत चल्ल्या ती खूब तोखणाय करपा सारखी आसा आनी संगणक कॉम्प्युटर हे तातूंतले एक म्हत्वाचें पावल आसा अशें हांव मानता. गोंयचे सुटके उपरांत गोंयांत आनी मागीर चारूय राज्यांनी कोंकणीचे ज्या ज्या क्षेत्रांत आमी पळयलें त्या त्या क्षेत्रांत गरीब अशें योगदान जायत आयिल्लें आमी पळोवपाक मेळटा. मागीर ती पत्रकारिता जायत, जर्नलिजम जायत, चित्रपट जायत, फिल्मां जायत, साहित्य तर आसाच. वर्साक 150-200 पुस्तकां चारूय लिपयांतल्यान कोंकणींतल्यान जोडा घेता ही एक मेजर अचीवमेंट आसा. 40-50 लाखांक 150-200 पुस्तकां वर्साक उजवाडाक येवप ही एवरेज, ही सरासरी तोखणाय करपा सारखी आसा. आनी शिक्षणाच्या मळार तर विचारपाक नाका, म्हज्या आजीच्या व्यक्तींनी हेजेर उजवाड घातिल्लो आसा. KG to PG मेरेनचें शिक्षण फक्त गोंयांतूच न्हय तर आतां कर्नाटकांत आनी कांय प्रमाणांत केरळांत सुद्दां मेळपाक लागिल्लें आसा. ही जमेची बाजू आसा. त्याचबरोबर ह्या कोरोनाच्या काळांत आमी पयलीं आशिल्लेच ना अशें न्हय, पूण आमी चड इलिटरेट जाले. इलिटरेट म्हळ्यार कॉम्प्युटर लिटरेट. आमचे संगणक साक्षरतायेचें प्रमाण ह्या 2-3 म्हयन्यांत खूब वाडलां. ताजें प्रदर्शन म्हळ्यार आयचो वेबिनार. अशा तरेचे जायते एक्टिविटी आयज हांव सगळ्यांची नांवां घेवपाक वचना त्या क्षेत्रांतले ज्याणी ज्याणी योगदान दिलां. ते कांय लोक ह्या रिसोर्स पर्सन ह्या आयच्या वेबिनाराकूय उपस्थीत आसा. केन्ना केन्ना कांय उतरां आमचे कडल्यान एखादें उतर घोळटा आनी मागीर ते इतिहासांत कायम उरता. खरें म्हळ्यार आमचे भाशेक मान्यताय, जाका आमी राष्ट्र मान्यताय म्हणटात, नॅशनल रिकॉग्निशन म्हणटात, ते 1975 जेन्ना साहित्य अकादमीन आमचे भाशेक एक स्वतंत्र भास म्हणून मान्यताय दिली त्याच दिसा मेळ्ळी. ताजे उपरांत आनी मान्यताय कसली, साहित्य अकादमीन वेगळी भास मानली आनी तिका समजून घेतली आपल्या एका विशिश्ट लिस्टा भितर, थंयच आमकां राष्ट्र मान्यताय मेळ्ळी. आयचो दीस जर आमी मनोवपाक जाय जाल्यार तो परिपुर्ती दीस म्हणून मनोवपाक तेचो फुलफिलमेंट डे. ते आमच्यो सगळ्यो सरकार दरबारांतल्यो मागण्यो मान्य जाल्ल्याचो दीस म्हळ्यार 20 ऑगस्ट 1992. ताचे फायदे आमी अणभवतात आनी फुडेंय बी अणभवतले. म्हणून आयज आमच्या मुखार आव्हानां कितें आसा ताजो आमी चड विचार करुया. आमी खोशी मनयता आसतना पयलें म्हळ्यार बऱ्यांतले बरें साहित्य रचप हें आव्हान आसा. सगळे कोंकणीचे जे वेगवेगळे लोक आसात ताणें आपले साहित्य बऱ्यांतले बरें रचपा खातीर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हातूंत दोनूय साहित्याचो आस्पाव जाता, फिक्शन आनी नॉन फिक्शन. आज हांव जेन्ना साहित्य अकादमीच्या माध्यमांतल्यान पळयता तेन्ना आमी खंयच हेर जांकां प्रगत म्हणू येता, लोकसंख्येच्या मानान व्हडल्यो म्हणू येतात त्या भाशांनी आमी खंयच कमी पडनात ते आमकां लक्षांत येता. मागीर ते कथा वाचन आसत, कविता वाचन आसत, समिक्षेचे सत्र आसत वा कितेंय आसत. आनी म्हणून हे नवें साहित्य जे आसा आमचे ते सकट जावपा खातीर आमी चडांत चड यत्न करपाक जाय. दुसरें कांय मळां म्हाका दिसता की आमी
दुर्लक्षित म्हणून ना पण त्यांच्याकडे चढ लक्ष दिवपाची गरज असते. पहिलं म्हणजे बाल साहित्याची. आमची भुरगीं जी आसा ती कोंकणी कडेन चड प्रमाणांत येवची हाजे खातीर बऱ्यांतले बरें बाल साहित्य आनी बऱ्यांतले बरें बाल शिक्षण हाजी गरज आसा. तेच प्रमाण युवा जे आसा बायचे जे टेक्नो सेवी आसा तांकां ह्या ई माध्यमाचो विचार करूंक जाय किंवा अदरवायज जाय तांणी कोंकणी कडेन येवचें आनी मोठ्या प्रमाणांत साहित्य निर्मणी कोंकणींतल्यान करची तशी त्या फेसबुकाचेर ट्विटराचेर आनी हेर माध्यमाचेर करतात तशी ती पुस्तकाच्या माध्यमांतल्यानय तांची जावची हाजे खातीर वेगळो प्रयत्न जाय. बाल आनी युवा वांगडाच आमकां लक्षांत घेवपाक जाय की आमचे कडेन एक आदिवासी संस्कृताय आसा. त्या आदिवासी संस्कृतायेचें चित्रण अजून मेरेन साहित्यान जितलें जावपाक जाय तितलें जाल्लें ना. तें जर जायत जाल्यार आयचे जायते प्रश्न जे आसात तांच्यो जापो आमकां त्या साहित्यांतल्यान आनी त्या जिवन पद्दतींतल्यान मेळपाक शकतात म्हणूनय ते गरजेचे आसा. बऱ्यांतले बरें सतत साहित्य येतलें म्हणटर गरज आसात ताजी. त्याच वांगडा आयचे जे प्रश्न मनीस जातीक भेडसायतात त्या प्रश्नांच्यो जापो म्हाका खात्री आसा की गोंयची जी खूब आदली संस्कृताय आसा त्या संस्कृतायेच्या जिवन पद्दतींतल्यान आनी जिवन दर्शनांतल्यान मेळटली. आनी पांचवो मुद्दो जो आसा तो संगणक साक्षरताय. आमच्या संपूर्ण समाजाची संगणक साक्षरताय वाढोवपाक जाय. त्याच बरोबर आमच्या बाळ आनी युवा ज्यांनी आमचे आदले साहित्य वाचिल्ले ना आनी आयज ते लायब्ररीन उपलब्ध ना हे सगळे आमचे आदले साहित्य संचीत आमच्या जाणटेल्यांचे दायज हे सगळे ई फॉर्मान भितर ई लिटरेचर म्हणून ऑडिओ फॉर्मान आणि व्हिडिओ व्हिज्युअल फॉर्मान आणि इंडियन लँग्वेज परपरा इनिशिएटिव्ह आय एल सी आय फेज वन आणि फेज टू हे काम त्यांच्यानी सुरू केले आणि या नजरेतल्यान आमचं जे कोंकणी डिजिटल माध्यमातल्यान कोंकणी वचपाक जाय ज्यो आठव्या परिस्थितीन वयतकच ज्यो कितलेशेच आमकां संधी उपलब्ध आसा ह्या मळाचेर काम करपाक आनी खूब आसात उपलब्ध मोठी मोठी आव्हानां आसा ती करपाच्या नदरेच्यान आमी घडये हांगासर पावल उखलपाक जाय. एक खूब म्हत्वाची गजाल गोंय विद्यापीठान घडल्या स वर्सां फाटी ती म्हणल्यार व्हीआरपीटी जी आसा व्हीआरपीटीचेर प्रोफेसरची स्थापणूक जाल्ली आसा हांगासर आनी तुमकां खबर आसतली की कविवाडी बाबू बोरकर अध्यासनाची स्थापणूक जावन उदय गांवक फाटली चार वर्सां काम केलें. ह्या विद्यापीठानय आतां प्रोफेसर किरण गुप्तले काम करता आनी विविध अशे उपक्रम आमी हांगासर राबयतात ही खूब खोशीची गजाल आसा. आनी एक खूब म्हत्वाची गजाल तुमकां सांगपाक जाय आनी सर भुषण भावे डॉक्टर भुषण भावे उपलब्ध आसा ह्या वेबिनारात आनी कारण ते एक संपादक मंडळाचे वांगडी आसात. गोवा युनिवर्सिटीन फुडाकार घेवन आनी कोंकणी विभागान फुडाकार घेवन गोवा युनिवर्सिटी पीएड ह्यो इंटरनॅशनल कोंकणी रिसर्च जर्नलाची स्थापणूक केली आनी सातव्याच्या नांवान तो आतां येतलो. फक्त आयएसएम नंबराक लागून आयएसएसएम नंबराक लागून आमी रावता तेका लागून आनी सगळीच तयारी जाल्ली आसा आमची आनी ताजी मुखेल संपादक जी आसा ती प्रोफेसर किरण भुटकुले आनी हांव संपादक प्रकाश पडिंगकर आसा. आनी दुसरी एक म्हत्वाची गजाल कोंकणी विभागान केल्या आनी आमच्या वायचंद्रान तेका खूब बरो सपोर्ट दिल्लो आसा तो प्रोफेसरसी कोर्स इन कोंकणी फॉर नॉन कोंकणी स्पिकर्स म्हणून 100 वरांचो कोर्स आमी आतां लॉन्च करपाच्या घडये तो आतां जातलो असलो कारण कोविडाक लागून तो जावंक शकलो. पूण ही खूब म्हत्वाची गजाल जी बऱ्यांतली बरी जी म्हाका दिसता गोंयांत अशे तरेचो कोर्स नॉन कोंकणी स्पिकरा खातीर 100 वरांचो कोर्स आमी सुरू करतात ही खूब म्हत्वाची गजाल आसा. आनी निमाणी गजाल एक म्हत्वाची गजाल हांव कोंकणीच्या भाशे संदर्भांत तुमकां सांगूंक सोदतां की फाटले पोट आमी अन्विता अब्दी ती ह्या येयली एक स्कॉलर आयली आनी त्या संदर्भान आमी वर्कशॉप घेतिल्लो 10-12 दिसांचो आनी त्या संदर्भान एक म्हत्वाचो एक महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट आमी तयार केल्लो आसा आनी ताचें नांव दिल्लें आसा लिंग्विस्टीक सर्वे ऑफ गोवा. हो जर प्रोजेक्ट जर आमी गव्हर्मेंटान वा युजीसीन आमकां जर फायनान्स केलो जाल्यार फुडल्या 4 वर्सांच्या काळान पुराय गोंयच्यो ज्यो बोली आसा तांचो अभ्यास आमी करतले असो आमी एक मोग दवरिल्ले आसा त्या नदरेंतल्यान आमी फुडें वचपाक सोदता. आनी निमाणे म्हाका सगळ्यांत एक खंत म्हणून हांव की एक बरें काम जावपाक जाय आनी तें आव्हान आसा सगळ्या कोंकणी समाजा मुखार सगळ्या मुखार जे आसा आनी ते गोंय विद्यापीठान आसूं वा खंयच्या एका संस्थे मुखार आसूं ते म्हटल्यार अंकाराच्या संदर्भातलें काम. पूण खबर आसतलें की नॅशनल ट्रान्सलेशन मिशन जें आसा तेजें काम चलतालें आनी तो नॉलेज टॅक्स एक्सेसिबिलिटी आसा तूं स्टुडंट्स एन एकेडेमीक हे करपाच्या संदर्भान वेगवेगळ्या भाशांनी काम चलता. पूण आमचे कडेन हे काम ऑलमोस्ट बंद पडिल्ले आसा. कांय वर्कशॉप दोन विकांचे वर्कशॉप इंटेन्सिव्ह ट्रेनिंग प्रोग्राम गोंयांत आनी गोंया भायर जाल्ले. पूण हे आव्हान जे आमी म्हाका दिसता स्विकारपाक जाय आनी वेगवेगळे टॅक्स जे आसा ते जर आमी कोंकणीतल्यान जर ट्रान्सलेट करून
कोंकणीचे राहिले बाकी भाषातले खूप महत्वाचे एक आव्हान आमच्या मुखार असं म्हणजे ही काही चॅलेंजीस आमच्या मुखार असं आव्हानां मुखार असं ही आव्हानां खेळपाची आम्ही तांक ह्या दिसा आम्ही आमच्या आमच्या मनकार जर किल्लोया आणि आमच्या कोंकणी भाषेक सुदूर पावपाचो प्रयत्न करूया इतल्याच म्हणून हांव थांबता देव बरें सर तुमका देव बरें करू म्हणून सांगता आता उषा राणे आणि आमगीर संघात मेळलेलं सर श्रीमती उषा राणे अध्यक्ष अखिल भारत साहित्य परिषद मॅडम तुम्ही दोन उतर उलोचे 8 जुलै 1939 कोंकणीच्या इतिहासातलो एक भाग्योदयी दीस ह्या दिसा राष्ट्रीय पावंड्या वेल्या कोंकणीच्या संस्थापक वावराची मूर्तमेट सर्गेस्त माधव मंजुनाथ शानबाग हांणी रोयली कर्नाटकातल्या कारवार शारात एका कोंकणी मिशनाक सुरवात झाली अखिल भारतीय कोंकणी परिषद हे राष्ट्रीय म्हालगडे संस्थेची स्थापना झाली हे संस्थेन आयज मेरेन 31 अधिवेशनां आणि 24 संमेलनां घडोवन हाडल्या आयज मेरेनचो परिषदेचो वाव वनवासी अवस्थेतले कोंकणी भाषेचे पुनरुज्जीवन करपाचो पहिलो राष्ट्रीय पावंड्या वेलो प्रयत्न परिषदेन केलो जळीमळी शिकडून गेल्ल्यान एकमेकांक अनवळखी जाल्ल्या कोंकणी मनशां फाटली 81 वर्सां नित्य नेमान एकठांय हाडपी एकमेव कोंकणी संस्था म्हण परिषदेचे नांव जाला चार कडेन वांटून गेल्लो आनी गेला थंयच्या समाजात विरगळून गेल्ल्या कोंकणी समाजात कोंकणी अस्मितायेची वळख आनी गरज परिषदेन दाखोवन दिल्या प्रदेश धर्म जात लिपी राजकीय मतां भायर वचून साहित्यीक शिक्षणीक सांस्कृतीक भाशीक कोंकणी विशयाचेर संवाद साधपाचे सक्षम व्यासपीठ परिषदेन निर्माण करून दिला कोंकणी चळवळीक वैचारीक बळगें दिला कोंकणी चळवळीन जोडिल्ल्या चौफेर दैता खातीर जाल्ल्या संघर्षाक परिषदेचे नैतीक बळगें मेळ्ळां फाटल्या 81 वर्सांच्या काळांत देशभर चलिल्ल्या कोंकणी कार्याक परिषदे कडल्यान प्रेरणा प्रोत्साहन आनी सामुदायीक अशें पाठबळ प्राप्त जालां परिषदेची नित्य नेमान जावपी अधिवेशनां चळवळीचे पुरो तयारे खातीर शिबिरां कशीं जालीं अधिवेशनाच्या अध्यक्षांनी चिंतनपर भाशणां परिसंवादांतल्यान जाणकारांचे अभ्यासपूर्ण विचार मंथन आनी अधिवेशनांत आयिल्ल्या चारही कडच्या कोंकणी समाजाचो तेंको आनी कोंकणी चळवळीक एक अदृश्य शक्त दिला आमकां फुडारांत करचें आसा गोंय महाराष्ट्र कर्नाटक आनी केरळ ह्या चार प्रदेशां भायर आशिल्ल्या कोंकणी लोकां कडेन पावपाचो परिषद यत्न करता आसा युवा शक्त जितले प्रमाणांत परिषदे फुड्यान उबी रावंक जाय आसली तितली रावंक पावली ना ती पावोवपाचो यत्न करपाचो आसा एकूण परिषदेची प्राप्त परिस्थिती प्रशासकीय मांडावळ परिषदेचे उपलब्ध जाल्ले मनीसबळ प्रादेशीक परिषदेक मेळिल्ले कोंकणी समाजाचे पाठबळ हांचो एकत्रीत संदर्भ घेवन परिषदेच्या वापराचे मूल्यमापन केले जाल्यार ते निश्चितच आश्वासक आनी प्रोत्साहक आसा कोंकणी संवसारांत चडांत चड लोकां मेरेन पाविल्ली आनी चडांत चड लोकां मदीं ओळख जाल्ली कोंकणी संस्था अशी परिषदेन नामना जोडल्या अखिल भारतीय परिषदेक हे वेळार आपले मनोगत उक्तावपाक दिल्ले निमित्त आयोजकांक धन्यवाद देव बरें मॅडम तुमकां देव बरें करो आतां गोवा कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष श्री अरुण साखर दांड्यांनी उलयतांची हांगीर जाल्या नंतर कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष डॉक्टर जगदीश पै हांणी उलयतांची सर आतां तुमी उलोवचे तुमकां सगळ्यांक गुरबे बरीत पडवी गोवा कोंकणी अकादमी 1986 वर्सा स्थापन जाली तेन्ना सावन कोंकणी भास साहित्य आनी कोंकणी संस्कृतायेच्या उदरगती खातीर कोंकणी अकादमीन गोंय सरकाराच्या आदारान कितल्योश्योच येवजण्यो चालीक लायल्यात तातूंतल्या मुखेल येवजण्या विशीं थोडे भितर हांव तुमकां सांगता पयलो चवळ येवजण लेखकाचे देवनागरीतले तशेंच रोमीतले पयले वयले पुस्तक उजवाडाक हाडून ताका लेखक म्हूण फुडें हाडप हो ह्या येवजणेचो हेतू अशा पुस्तकाचे हात भरप पुस्तक रुपान उजवाडावपा खातीर अकादमी 75% अनुदान दिता प्रकाशन पालव येवजण हातूंत दोन प्रकार आसतात प्रतिभा सन्मान खाला योग्य अशा हात भरपाक छापून हाडचे खातीर 50% अनुदान मेळटा तशेंच साहित्य प्रभा येवजणेन प्रकाशका कडल्यान चडांत चड 100% विकत्यो घेवन प्रकाशकाक अर्थीक पालव दिता संदर्भ ग्रंथ प्रकाशन
ह्या येवजणे खाला अकादमी संशोधनपर बरपावर संदर्भ ग्रंथ म्हणून उजवाडा हाडपाक अर्थीक पालव दिता. लोकवेद संकलन संवर्धन आणि संशोधन कोकणीतल्यो लोककला लोकसाहित्य लोकनाट्य आणि लोकवेद फुडल्या पिळग्या खातीर सांभाळून दवरपा खातीर डॉक्युमेंटेशन करून ताचो लाभ अकादमी संशोधकांक अभ्यासकांक दिता. तसेच लोकवेदाच्या संकलना खातीर अभ्यासवृत्ती आणि आर्थिक आधार दिता. शब्दकोश आणि उतरावळी प्रकाशन ह्या येवजणे खाला अकादमीन शब्दसागर नावाचो एक शब्दकोश उजवाडा हाडपाचो प्रकल्प हातांत घेतला. ह्या शब्दकोशातले दोन खंड प्रकाशित झाल्यात. ते भायर सुमार 14,000 नोंदीचो एक इंग्लीश कोंकणी शब्दकोश अकादमीन उजवाडाक हाडला. बाकी शब्दकोशांची निर्मिती चालू आसा. शिक्षणीक मळार गोवा कोंकणी अकादमी शिक्षणीक मळार शिबिरां परिसंवाद कार्यशाळो आयोजित करता. अकादमी BA MA पावण्यार विद्यार्थ्यांक शिष्यवृत्ती दिता. भुरग्यां खातीर साहित्य उजवाडा हाडपा खातीर अर्थीक आधार दिवपाची बाल साहित्य येवजण अकादमी चलयता. भाशांतरां आनी लिप्यांतरां हे येवजणे खाला पुरस्कार प्राप्त नामनेची दुर्मीळ अशी पुस्तकां हेर भासांतल्यान कोंकणीन तशेंच कोंकणींतल्यान हेर भासांनी अकादमी अनुवादीत करता. 1993 वर्सा सावन गोवा कोंकणी अकादमी दर वर्सा 5-5 दिसांचे नाट्य महोत्सव गांवगिऱ्या वाठारांनी घडोवन हाडटा. गोवा कोंकणी अकादमी कोंकणी संगीता संबंदी कार्यशाळा घडोवन हाडटा आनी कोंकणी संगीताचे सुवाळे पुरस्कृत करता. मसुजेर दालगाट नांवाचे गोवा कोंकणी अकादमीचे एक बरें वाचनालय ग्रंथ भांडार पणजेर आसा. तशेंच अकादमीच्या पणजे कार्यालयात अकादमीचे पुस्तक विक्री प्रदर्शन केंद्र आसा. तशेंच गोंयांतल्या शाळा आनी भौशीक वाचपघरांक कोंकणी पुस्तकां दिवप अशी खुबशीं कामां गोवा कोंकणी अकादमी गोंय सरकाराच्या आदारान चालीक लायता. मँगलोर युनिवर्सिटीच्या कोंकणी अध्ययन पिठांत आनी कोंकणी विभागांत म्हाका 4 गोवा कोंकणी अकादमीच्या 4 वळी गोवा कोंकणी अकादमीच्या संबंदान उलोवपाची संद दिली. त्या खातीर हांव तांकां आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं अशें म्हणटा. कोरोना काळात तुम्ही सगळ्यांनी आपले आरोग्य सांबाळचे अशें मागता. देव बरें करूं. तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हूण सांगता. आतां कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष डॉक्टर जगदीश पै हांणी उलोवचे. पुरा जनाक नमस्कार करता. एक दोन उत्तर उलयता. आमच्या शास्त्रा भितर एक उत्तर आसा. तसं म्हणा रे मातृभाषा परित्यज्य योन्य भाषा उपासते तत्र यांति ही ते देशाः यत्र सूर्यो न भासते. स्वका चर्त कसं म्हणा रे आमच्या मातृभाषे विसरून आम्ही अन्य भाषा आराधन केले म्हणजे रे सूर्योदय जयनातील कळका लोक आम्ही वतात ती म्हणजे आम्ही मातृभाषा विसरले म्हणजे आम्ही नरक जन्मा येतात ती म्हणजे अर्थ आम्ही मलगड्यान बरेला. आम्ही मातृभाषा म्हणजे रे एक संस्कृती प्रतीक ते आम्ही आम्ही मातृभाषा विसरले म्हणजे रे आम्ही संस्कृती विसरले अवरी एक देश ज्यूस मार्का म्हणजे रे त्या देशाचे मातृभाषे ज्यूस मार्का म्हणजे उत्तर चालू असतात. आमच्या मातृभाषे मेल्ले म्हणजे रे आमच्या संस्कृती मेल्ले अवरी खंयचेच एक देश पुनरुत्थान कोरता म्हणजे रे त्या देशाचे मातृभाषा आधारारी पुनरुत्थान करता. उदाहरण एक रशिया चीना जपान फ्रांस त्या पुरा देश तंगेल मातृभाषे आधार तंगेल देश पडलेला. ह्या देशा खंयच्याही देशात इंग्लिश ना जाल्यार त्यांनी आजी जगत्यांत अत्यंत मंदोरी देश म्हणून परिगणन केला. जगत्यांत येहुदेल मातृभाषे हिब्रू म्हणून केले. ते एक टायमार मृतभाषे कोणी उरलेना ही भास आशिल्ली. येहुदे जगत तांकां एक देश म्हणून नाशिल्ले. त्यांनी जगत विंगड देशांत आशिल्ले. 1948 तंगेल देश इस्रेल स्वतंत्र जाले. तेदन त्यांनी एक निर्धार केलो आमगेलो देश वड्डो काजला रे आमगेलो मातृभाषा आधारारी वड्डो काम
तशी त्यांनी हिब्रू भाषे तपास जीव दिलो हिब्रू भाषा आधारारी ते तांगेल देश वाडयले इतलं वाडयले म्हणजे आज जगत्ता खंचे देश इस्रेल आक्रमण करून थोडी वार करून पळत इतलं धैर्य ना हिब्रूक मृत भाषेशील आज जिवंत भाषे स्थान मानलेलं त्यांनी इतलं अभिमान असेल त्यांनी आम्ही मातृभाषा सोडो अन्य देश मातृभाषे एक देश वड्डो कामाला असतो म्हणजे देश जगत देश आम्ही मात त्या देशांत एक इंग्लिश वामोह हरी एक विपरीत झाला महात्मा गांधीजीने सांगला हे परभाषा मोह बरे लज्ज करत मका हे ऐकून परभाषा मोह आमगेल चेडूवाले नर दुर्बल करता परभाषा मोह आमगेले मातृभाषा दुर्बल करता परभाषा निमित्त आमगेल चेडू स्वदेशांतूच विदेश जाता ते मदर टंग इज मदर मिल्क म्हणून सांगला गांधीजीन ताणें मागीर मुखार सांगले सांगलें म्हाका बिने परमाधिकार आसलें जाल्यार हांव प्रकृत कसं करता म्हळ्यार देशांतू आमगेल चेडवांक मातृभाषेरी शिक्षण दिता आशिल्लो गांधीजीन सांगून कितकी वर्स जालें तें तांगेलें सोपन बद्द जायनी जाल्यार तांगेलें सोपन बद्द जेवचें काल येयला आर्ता केंद्र सरकारान एक निती हाडल्या होस शिक्षण निती म्हूण तांतू भितर पंचा क्लास तांक आमगे मेल मातृभाषेरी शिक्षण दिवपा म्हणस हें शिक्षण आमगेले केंद्र सरकार आदेश आमी वर म्हणून आमी कोंकणी समाजा जेन्ना परिगणन करता कित्याक म्हळ्यार पायी आमगेले मातृभाषा कोंकणीन एक शिक्षण सुरू जाले म्हणल्यार आमगेले चेडवांक आमी कोंकणी मातृभाशा शिकोवचे त्या स्कुला गेलता तेद्यान आमगेली भास वाडता आमगेली भास व्हरता ह्या कार्यक्रम म्हाका आपोवन एक दोन उतर उलोवचे दिलेले पुरोजने संबंद पडले पुरोजनेक वंदन करता मिगेल दोन उतर राबयता जय हिंद जय कर्नाटका जय कोंकण देव बरो कर प्रजन कोंकणी भाषा मंडळ गोवा हाचे अध्यक्ष जावन अर्था विंचन येयली तरणाटी तशीच प्रप्रथम महिला अध्यक्ष श्रीमती अन्वेषा सिंग बाळ हांकां हांव निमून घेता मॅडम तुम्ही उलोवचे सगळ्यांक नमस्कार आणि कोंकणी राष्ट्रमान्यताय दिसाची परबी भेटयता कोंकणी भाषेक आपली मानाची सुवात मेळपा खातीर जायती झुजां लढची पडल्यात जायते कष्ट भोगचे पडल्यात आणि या सगळ्या प्रवासा उपरांतूच कोंकणी भास हांगा मेरेन पावल्या ह्या सगळ्या कष्टांचे ह्या सगळ्या झुजां मदीं ज्या संस्थेन मोलाचो वाटो निभयलो त्या कोंकणी भाषा मंडळाचे फुडारपण आयज करता आसतना तरणाट्यांचे प्रतिनिधी म्हणून म्हाका दिसता आमच्या तरणाट्यांचेर खूप व्हडली जबाबदारी आसा आणि त्या जबाबदारीची जाण आमकां सगळ्यांक आसा आयच्या दिसा तुमच्या मुखार हांगा हांव जेन्ना कोंकणी राष्ट्रमान्यताय दिसा उलयता तेन्ना कोविड सारकेल्लो काळ आमच्या सगळ्यांच्या नशिबान येतलो अशें म्हाका दिसता आमकां कोणाकूच दिसूंक नाशिल्लें पूण जावं तो कोविड काळ वा जावं आमचे तंत्रगिन्यानाचो जो दर दिसा मारो जाता ह्या सगळ्या परिस्थितीतूय कोंकणी भास बरे तरेन तिगपाक पावल्या आनी फक्त तिगून उरूंक ना जाल्यार दिसान दीस फुलत आसा अशें म्हणटा आसतना कोंकणी भास ही निकटी भास न्हय कोंकणी भास ही आमची वळख कोंकणी भास म्हळ्यार कोंकणी संस्कृताय फक्त गोंयांत न्ही केरळांत न्ही कर्नाटकांत न्ही किंवा महाराष्ट्रांत न्ही भारतांत किंवा भारता भायर आशिल्लो दर एकलो मनीस स्वताक कोंकणी मनीस म्हणून मिरयता हांव जंय खंय वता आनी कोंकणी भास उलयता तेन्ना कोंकणी भास ही खूप गोड भास अशें सगळे जाण आमकां सदांच सांगतात म्हाका दिसता कोंकणी भास गोड न्ही तर कोंकणी मनीस मुळांत गोड सगळ्यांक स्वता भितर आसपावन घेवपाची तांक ह्या कोंकणी मनशा भितर आसा आनी आयच्या काळांत ही तांक सांबाळून दवरपाची गरज सगळ्यांत चड आसा आयच्या दिसा हांव इतलेंच म्हणन की ही कोंकणी संस्कृताय हे कोंकणी मनशाचे म्होवाळपण आमी सगळे जाण मेळून तिगोवया आनीक मुखार व्हरया आनी एक उदाहरण जावन कोंकणी मनीस किंवा कोंकणी संस्कृतायेचे एक बरे उदाहरण जावन आमी सगळ्या भासा मुखार आनी सगळ्या देशा मुखार एक उदाहरण म्हणून मुखार या परत एक फावट आयच्या दिसाची तुमकां सगळ्यांक हांव परबी भेटयता दिनवास श्री पयनूर रमेश पै एक्स कन्विनर केंद्र साहित्य अकादमी नवदेहली आणि उलोचे हा नमस्कार सगळ्यांक कोंकणी मान्यताय दिवसा निमती आयच्या ह्या सत्रात
हाँ उलोचक तीन मिनट काड़ता आनी ताका विषय हम दिता आमचे शिकवणे विषय आता आठवे बळेरेन तो मेळ्ळी जाल्यार कांय दोश ना कांय उणाव ना अशें म्हणून आमचे पद्मश्री विजेता पुरुषोत्तम मल्ल्या लेगीत त्या काळाचे प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधीन सांगिले जाल्यार कोंकणी मान्य आठवे बळेरेन आयल्यार आमकां अमकमके फायदो आसा येणी जाल्यार अमकमके उणाव ताणें विशिश्ट जावन एक पत्र बरोवन तांकां समजून दिलें आनी आनी बाकी ते त्या काळाचे राजकीय नेत्यांकय सांगून बरोवन बरोवन धाडून ते चळवळे भितर तागेलो सक्रीय वांटो घेतलो तशी आसतना आठवे वेळेर आयली तुमकां सगळ्यांक कळटा 28 वर्स जाली मागीर मस्त प्रगती जाल्या जाल्यार जावका जाल्ले कडेन म्हळ्यार मस्त कडेन डायनातील जागे जाय तितले पावनातिल्ले म्हणजे प्रयोजन पावनातिल्ले थोडे थोडे एरिया आसा आनी काही उरल्यात म्हाका दिसता आतां शिक्षणा विशींच काडल्यार आतां गोंयांत मात्र KG to PG शिकोवचे एक वेवस्था जाल्या आनी तांच्या सरकाराचे पूर्ण पाठबळान तें जाल्या जाल्यार इतर संस्थानांत पळयल्यार इतर राज्यांत पळयल्यार कर्नाटकांत थोडी प्रगती जाल्या जाल्यार ती दोनूय लिपीन शिकोवचे देवनागरी वय कन्नड लिपी वय ताजेर शिकोवचे आशिल्ले एक प्रयत्न थंय चालू आसा सुमार वर्सांनी ते मस्त प्रगती वयर आयला 10वे जावन 11-12वे जावन 11-12वेचे आतां पर्यंत जाल्ले म्हणून म्हाका दिसना स्वल्प एक गॅप थंय आसा मागीर ग्रॅज्युएशनाक वचचे PG वचचे थंय एक वेवस्था थंय औपचारीक जावन सुरू जाला आनी ताजे फल मेळटा आनीकय थोडे वर्स वतली जाल्यार केरळाची वेवस्था तशी न्ही केरळा सरकारान 1965 साकून आतां जाल्ले 50-60 वर्स जाली हे कोंकणी शिकोवण गजेटान तूं ताजे सिलेबस की टॅक्स्ट बूक की प्रकाशन करून आव्हान करून एका क्लास साकून 4 क्लास पर्यंत प्रायमरी लेवलाचेर शिकोवचे आशिल्ले एक वेवस्था केरळा भितर जाल्या जाल्यार केरळा भितर जाल्या म्हणल्यार कोंकणी लोकांक समाजान आसचे गांवांत तांणी चलोवचे स्कुलां भितर मात्र सिमीत जावन आसा आतां कोची सांगचे आसल्यार एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट आमगेले केरळांतलो एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट चडान चड कोंकणी लोकांनी राबून आसचे एक डिस्ट्रिक्ट जावन आसा ते जिल्ह्यांतू कोची शारांतले दोनूय स्कुलांतू कोंकणी शिकोवन येताचे तांतू लोकभास माला म्हणले टॅक्स्ट बूक आयले ताजे उपरांत गोंयांत रिवायज जाल्लेले सिलेबस ते आयले जाल्यार नवीन आमकां 5वे साकून वयर शिकूंक 10 मेरेन की 11-12 मेरेन की शिकू आशिल्ले संदर्भ ना अशें म्हळ्यार खंय तरी मस्त लोकांनी सरकारा लागी मागणी दवरलेली ताजे फाटी प्रयत्न जाला फॉलोअप जाला 2010 वर्सांतू केरळा गव्हर्मेंटान केरळा एज्युकेशन रुल्स ताजे परिश्कार केला ताजे एमेंडमेंट केले आनी ते एमेंडमेंटा रुपान एक रेव्होल्युशनरी जावन एक स्टेप काडले कसो म्हळ्यार कोंकणी मातृभाशा असो ना जावो ते एक लिमिटेशन न्ही इतर ऑप्शनल सब्जेक्ट्स म्हण आसा तातूंत मलयाळम की फ्रेंच की उर्दू की अरेबीक की कन्नड की तमीळ की सगळे आसात संस्कृतय आसा त्या पंक्तीन तूं कोंकणीक एक स्थान दिवन आमगेले रेकग्नेशन आमगेले भाशेक म्हाका दिसता केरळा भितर मेळ्ळेले रेकग्नेशनां तूं आठवे वळेरेन कितले की मेळ्ळां ताका समान जावन पूरक जावन आशिल्ले एक वेवस्था ह्या रुपान आमकां मेळ्ळें जाल्यार ताजे सिलेबस प्रकार की आदले ताका लेसन प्लॅन्स म्हणटात पाठ्य पद्दती सगळे दवरून पुस्तकां 5-7 क्लासाचे तयार करतना मस्त अडचणी आशिल्ल्यो रेफरन्स बुक्स डिक्शनरीज रेफरन्स मटेरियल्स मस्त जाय आशिल्ले ते सगळे आव्हान दवरून आम्ही ते एक कमिटी केलेली 25 लोकांनी त्या कमिटीन ताजे पुस्तक तयार केले ताजे मुद्रणय जाले जाल्यार ते शिकोवच्याक आशिल्ले स्टुडंट्स कितले मेळटाची म्हणून मिनिमम ताका 10 चडून जावकाची 5 क्लासांत तशी एक डिविजन स्टार्ट करता जाल्यार 10 जावकां म्हळ्यार कडेन आमकां 10 स्टुडंट्स मेळूंक कश्ट जाले ते 2012 साकून आमी ते कश्ट भोगून आसत मागीर लिपीचे विभाग आवश्यकतेले आयले आमकां मलयाळ लिपी पुरो एक विभाग एक समाजा विभागाक मलयाळ लिपीन शिकयाची आनी एक समाजाच्या विभागाक देवनागरी शिकयाची अशें म्हणून आमगेले समाजाकची एक डिवायड करचे नमनेने कोणकी चिंतन केले ताका सरकारान एक पाठिबल दिल्या वरी केले अशें म्हणटना आमकां आत्मार्थ जावन म्हळ्यार सार्थक जावचे रुपान आशिल्ले प्रयत्नाक कोणकी सगळे एक आडवाट दवरचे लेखान आडपाय दवरचे लेखान आशिल्ले एक संदर्भ आयलो हे एक दुर्दशा
म्हाका दिसना विंगड स्टेटा भितर आयले. एक मनान मुखार गेले आनी खंडीत जावन आमकां केरळांत एक एग्जाम्पलरी जावन आशिल्लें काम मुखार वचपाक आसलें साध्य आसा तें आनी कांय प्रयत्न जावं का आनीक चांग बुद्धी चांग विकास मुखार सुरू आशिल्ले विकास येवचें आशिल्ले दूरदृश्टी ह्या नेत्यांक आमी संघ संस्थेचे अधिकाऱ्यांक मेळका जावन आसा. सरकाराचे पाठबळ केन्नाय मेळटले त्या म्हळ्यार जन खंय वताची ताची मातशी सरकार वता एक सरकार कशी सरकाराक कशी ओरखता तें जनांगेल्या हातांत आसा. त्या रुपान तें कसलें कितें एक गैरसमज आयला तें दूर वचून सगळ्यांनी वट्ट जावन आशिल्ले मुखार वर आशिल्ले प्रयत्न जावं जाल्यार सरकार स्कुलान सरकाराचे सिलेबस मात्र शिकल्यार भास पडटा अशें म्हणना तें खासगी संस्था आमगेले आपवा वरपी संस्था भासेची तांणी जाल्यार प्रयत्न करूं येता हाजे फुडें प्रयत्न जाला. 1983 हांव हे सरकार ऑर्डर सगळे वेच फुडेंच मान्यता मेळचे फुडें कच 1982-83 हां भितर इंद्रकांत वासुदेव शेणे म्हणले एक पंडितान कोचींत येवन राबून कोंकणी विद्यापीठ म्हणले एक संस्था स्थापन करून आपवार संस्था म्हळ्या लेखान खंय खंय घर घरांत आमगेले कोंकणी लोक राबला थंय पुराय वचून कांय एक 10-15 गांवांत ताजे वर्साचे एक परिक्षा चलोवन तांकां सर्टिफिकेट सगळे दिलेले एक चरित्र एक इतिहास केरळा भितर आसा जाल्यार ताजे एक दुर्दशा म्हणल्यार तें पुस्तकाक मागीर 1-2 वर्सां उपरांत प्रचार जाले ना तागेले आरोग्या कारणान ताका तें मुखार उरूं जालें ना ताका लोकांगेले पाठबळ कितले मेळ्ळे जाल्यार ताका मागीर देवस्थानाची बाकी स्कुल्साची सगळे एक प्रोत्साह जाय जाल्ले रुपान मागीर मेळ्ळे ना म्हणटा म्हाका दिसता त्या निमते ते एक स्टँड स्टील एक स्तब्ध जावन रावले. तशें जी आत्तां लागसार आतां श्रीमत सुधींद्र तीर्थ स्वामीजी चॅरिटेबल ट्रस्ट म्हणून फॉर्म केला त्यांनी तांगेले मुखांतर कोंकणी शिकोवचे आशिल्ले प्रयत्न समाज केंद्रा वाटेन सगळे चलोवचे आशिल्ले एक आरंभ केला. अशी सरकाराक मात्र डिपेंड जावन नातिल्ले आमगेले समाजाक आमकां जाय जाल्ले वाटी आमी हाडका जाल्यार आमगेले सगळ्यांगेले रिसोर्सीस एफर्ट्स प्रयत्न समय वेळ मन दिवका जाल्लेले काळ आयला हे आमचे भितर आमी मातशी सरल्यार अरे दोश नांव जाता आमगेले मुखाबेले पिळगेक ही एक समज बूज आमगेले जनांक जावं का आमगेले नेत्यांक जावं का आमगेले समाज वेवस्थेक जावं का अशें म्हणल्यार मात्र ह्या समयाचेर आमकां आशिल्ले एक चॅलेंज हे आमी उडगास करून आनी वयले वर्साचे आमगेले कोंकणी मान्यताय दिवस आमी आचरण करताना हाज्या पेक्षा एक पावलां आमकां चड दवरूंक जाल्ले अशें म्हणलेले एक अभिमान पावचे कारण सगळ्यांनी मन दवरल्यार जाता म्हगेलो विश्वास. नमस्ते मॅम, तुमका देव बरे करू म्हणटा. आता केरळा कोंकणी अकादमीचे प्रेसिडेंट श्री कृष्णन हांणी दोन उलोवंक म्हणून निमून घेता. आर के राव म्हणले तोडग्या नशी तांगे केरळ पुणे अकादमी तेंके उडकास्तण संता मान्यता दिवस पुणे युनिव्हर्सिटी आणि साहित्य अकादमी साक्षण प्रणाम कोंकणी भाषेच्या उन्नती प्रवर्तन करता केरळ कोंकणी अकादमी स्कूल कॉलेज शिकता विद्यार्थ्यांक वर्षावर्ष कोंकणी कित कविता स्पर्धा कोची डॉक्टर सुनीताबाई आणि गोवाचे कोणाई गोविंद नामदेयांतो मेळलेले सहायदन स्पर्धांत विजय झालेले घेण्यात कोंकणी घेतले साहित्याक पंढरीनाथ गोविंद्र पुरस्कार घेण्यात अकादमी सेमिनार दोरणताय अंदन मॅगझिन देवनागिरी लिपीन तो प्रकाशन करताय अगिले भारतीय कोंकणी परिषदाचे अधिवेशन कोची अकादमी सहकारान जायन जाल्ले आसा. गोवा मँगलोर कोंकणी युनिव्हर्सिटीचे विद्यार्थ्यांक भोवंडाय केतरी जक्क जाल्ले सहाय केरणताय कोची भाषा वयर जावंक जाय न्हू
हे संस्था सहकरण जावका पद्मश्री पुरुषोत्तम मल मामाले कोंकणी प्रचार सभा आणि कोंकणी भाषा भवन असा अनुग्रह चॅरिटेबल ट्रस्ट पेगसास कॉलेज शिकेता चोडवांक स्कॉलरशिप दिनताय वृद्ध मंदिर नतना गैर नातिलांक रबुंक गैर दिताय केरल कोंकणी कल्चर फोर्ट कोंकणी नाटक आणि गीताची सीडी केरनताय गोश्रीपूर कोंकणी केंद्राक भाषेक जाय न्हू जायत प्रवर्तन करता आसाय सुकृतेंद्र ओरिएंटल रिसर्च इंस्टिट्यूटाचे कोंकणी डिपार्टमेंट अकादमी वटेन मंगलोर युनिवर्सिटीच्या सहकारान सेमिनार कोची जाल्ले आसा फुडलेक हे अवसर दिलेले आयच्या चार दिसाक तुमकां धन्यवाद सांगून मागीर उतर रब येता जय कोंकणी श्री कृष्णन सर तुमकाय देव बरे करू म्हणून सांगता आता आमगे वट आसा मलगडो कोंकणी साहिती श्री आर एस भास्कर सर तुम्ही उलोवचे कोंकणी भाषेक मान्यताय फावो जाले उपरांत केरळांत कोंकणी मनशाक एक नवे उर्ब जाले हे पहिले प्रगट जाले जाल्यार साहित्याचे म्हणा मान्यतायाचे पूर्वी सक्रियपणान वावरून आशिल्ले लेखकांनी आपली साहित्य रचना नेटांच्याडू दवरली नवोदक लेखक बी मुखार आयले हाका लागून फाटल्या तीन दशकांत केरळांत खूब कोंकणी साहित्य निर्माण जाल्ले पन्नासा लगे लेखकां कडेन सावन सुमार 200 लगे पुस्तकां ह्या काळांत छापिल्ल्याच्यो आंकडो मेळटा तातूंत कथा आसा कविता आसा प्रवास वर्णन बाल साहित्य शोधलेख जीवचरित्र आत्मचरित्र शब्दकोश व्याकरण धातुकोश शिक्षणीक पुस्तकां अशी सगळ्या प्रकारची पुस्तकां आसाय हालींच कोंकणी वोकॅब्युलरी वेबसायट बी जाला मुखार मातशे सांगचे लेखकां केंद्र साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाला आर के राव के गोकुळदास प्रभू शरचंद्र शणाय आर एस भास्कर के आनंद भट्ट पुरुषोत्तम मल्ल्या सुर्या बाय आणि सुर्या अशोक काय लेखकांक विमला पै कोंकणी पुरस्कार टीएमए पै फाउंडेशन पुरस्कार संस्कृती पाय पुरस्कार असो नामनेचो आणि गोवा कोंकणी अकादमी पुरस्कार बी फावो जाले श्री एल पुरुषोत्तम मल्ल्या हांकां 205 ह्या वर्षा भारत सरकारचे पद्मश्री पुरस्कार देऊन आदर केला कोंकणी भाषेचे तसेच साहित्याचे विकासा खातीर कांय महिन्यांचे बी मोलादीक वावर झालो कोंकण जनता ब्युटी वर्सुकी अंग दिवली स्पंदन दिपांकूर वर्सुकी अंग सारस्वत वाणी कोंकणी साहित्य वाणी मार्गदीपम वैष्णव रत्न सारख्या प्रदर्शना तऱ्यान सभार बरोवपी बरोवंक लागले हातूंत कारण मोलादीक साहित्याच्या मुख्य साहित्य छापून आयले इंडियन लिटरेचर समकालीन भारतीय साहित्य प्रतीची अनन्य अमर कोंकणी सारख्याच्या जेणा वेल्यान सुनापरांत बंगारबूय आदी दिसाण्या वेल्यान जाग बिंब कोंकण टायम्स कविता पैनारी अशा इलेक्ट्रॉनिक्स माध्यमा वेल्यान कोंकणी उर्ब आदी वर्सुकी अंगा वेल्यान केरळ कोंकणी लेखकांचे बरे योगदान झाले नाटककलेच्या मळार विकास पावला उचित सभार आंकड्याने आणि सजार प्रदेशात काही नाटक संस्था वावरून येतात या संस्थेच्या वटान आज मेरेन सुमार 80+ नाटकां रंगमंचार आयल्या गीता नाटकां हांची सीडी व्हीसीडी प्रदर्शनात आयल्या काही शॉर्ट फिल्मां बी जाले आमची कोंकणी भास संस्कृती परंपरा रीत रिवाज संगीत आणि जानपद उडवंक वडवंक आणि लोकांक त्याची परिचय करून देऊक दिवची व्हड जबाबदारी आकाशवाणी पाळून आयल्या म्हणून धैर्यान सांगूक हांव खुशी पावतां ही जबाबदारी इबाडटना आकाशवाणी केंद्राक येऊन लोकांनी कार्यक्रमांत दिल्यांत सभा मोठी आकाशवाणीन लोकांच्या घरा बगल्या पसून गायक बरोवपी साहित्यिक जनपद आणि हेर कलाकारां तशेंच सामान्य लोकांक तांची टॅलेंटां प्रदर्शन करूंक आकाशवाणी वेदी जाल्या आकाशवाणीन दिल्ल्या वेदीचो उपयोग जोडून सभार आणि साहित्य क्षेत्रांत पादार्पण केलां प्रस्तुत कोंकणी साहित्यांत सक्रिय जावन आसच्या नामनेच्या सभार साहित्यीक कवींक आनी कलाकारांक उजवाडाक हाडलेली खेत आकाशवाणी फावो जाता 70व्या दशकावन 21व्या शतमानच्या प्रारंभा पर्यंत रेडिओ आनी दूरदर्शन मात्र असो लोकार्थ
आता आसचे बरी खासगी टीव्ही चॅनलां एफएम रेडिओ अंतरजाळ व हेर पत्रांचो भरडो त्या वेळार नाशिल्लो. कोंकणी भाषेन बरयलेली लेखना कविता नाटक रुपक लोकवेद प्रसार करूंक आनी आपल्या संस्कृतीची वळख लोकांक पावोवंक आसले एकच माध्यम आसले आकाशवाणी. समाजाच्या हरेक थराचेर लोकांक पावोवंक आकाशवाणीच्या विविध कोंकणी कार्यक्रमा द्वारे साधला. क्रियाशील बरोवप म्हणजे काणयो नाटक कविता विडंबन प्रचलित राजकीय सामाजिक शैक्षणिक विषयाचेर उलोवप चर्चा रुपक साक्षीचित्र संदर्शन कोंकणी लोकवेद आनी कोंकणी पदां आकाशवाणीचेर प्रसार जाल्या. ह्या बरबे कोंकणी भास कोंकणी लोकांची विशेष संस्कृती रीत रिवाज आनी जानपद उडोवंक आनी वाडोवंक आकाशवाणीन आपली देणगी दिल्या आनी दितेस आसा. आकाशवाणी नाटक पुरकची सभा कोंकणी कार्यक्रमां निरंतर जावन आकाशवाणीचेर प्रसार जायत आनी ह्या वरवीं आमची भास आनी संस्कृती उरय जाय म्हणजे अभिप्राय आनी हुस्को आमचे थंय सभारांक आसा. पूण हुस्को वा अभिप्राय मात आसल्यार पावन ही प्रक्रिया मुंदरून वरूंक आमी कितें प्रयत्न केला म्हणल्यार सवाल आमकां सनी विसरूंक जाय आनी हो विसरूंक वो आईन वेळ. पयले आनी पयले आमचे पैकी कितलो कोंकणी लोक आकाशवाणीचेर प्रसार जावन जी कार्यक्रमां आयकतात ताच्या ते पयले रेडिओ कितल्याच्या जणांच्या घरा आसा म्हणल्यार आमी विसरया. पूण आतां रेडिओ मुखांतर मात्र कार्यक्रम आयकले जाय म्हण ना. रेडिओ नासतना मोबायल ऍप द्वारे आकाशवाणीची कार्यक्रम आयकूंक जातात ते कितल्या लोकांक कळीत आसा म्हणल्यार सवाल हांगा विसर जाय पडटा. आकाशवाणीक उलोवप घेवंक वा चर्चेंत वा खंयच्याय कार्यक्रमांत भाग घेवंक आमी आपोवण दिल्यार कोंकणी लोक स्पंदन करिनात म्हणलो कडू अणभव आकाशवाणीच्या कोंकणी कार्यक्रम सिबंदेचो. आतां रेडिओ कोण आयकता म्हण उलटे आमकां सवाल करचें आतांच्या संदर्भार आकाशवाणी तरी कितें करीत म्हणलें हांगा सवाल उदेता. सभा संदर्भांनी आमकां कार्यक्रमां दिया म्हण कोंकणी लोकांक विनंती करची परिस्थिती आज उदेल्या. फाटल्या सुमार देड वर्सां पावन मंगळुरू आकाशवाणी केंद्रांत कोंकणी कळीत असे कार्यक्रम सिबंदी ना ही खबर सभा कोंकणी लोकांक कळीत ना दिसत. कोंकणींत पयले बरेच कार्यक्रम प्रसार जातात वा ना प्रसार जाल्ल्या कार्यक्रमांची कलेक्ट कशी आसा कोंकणी लोकांनी ह्या विशीं गुमान दिला दिवंक ना म्हण सांगची गरज ना म्हण दिसता. प्रसार जाल्ल्या कोंकणी कार्यक्रमा विशीं लोक आपली अभिप्राय बरोवन धाडिना देखून कार्यक्रमां दिल्यात जायते प्रेरण मेळना. ह्यो ल्हान सांगपी आमकां कोंकणी लोकांक करूंक जायना तर कोंकणी भास आनी संस्कृतीची उदरगत जावची कशी म्हूण आमकां सामी सवाल करी जाय. परिस्थिती अशी आसतना संबंद जाल्ल्या अधिकारीच्या गुमानाक हे सर्व विशय हाडूंक कोंकणी लोकांक प्रयत्न करूंक ना. त्या देखूनच आज आमची परिस्थिती तशी जाल्या. संस्था भितर काम करचे आमी कोंकणीची दुर्गती पळोवन तकली पोंदा घालूंक जाय पडटा. आमी कार्यक्रम मात करीत पूण येदो हांवें उल्लेख केल्ले विशयाचेर कोंकणी लोकांक वावर करची गरज आसा आतां चड आसा म्हण आसा. एक भास आनी संस्कृती उरोवंक आनी वाडोवंक ती भास करीत आसच्या लोकां वरवीं मात साधे ना तर कारवार आकाशवाणी जाल्ले बरी जाता. कोंकणी भास कळीत नातिल्ल्यान एका अधिकाऱ्यांनी कारवार प्रसार जावची कोंकणी कार्यक्रमां रद्द केले. पूण उत्तरकन्नडच्या लोकांनी कार्यक्रमां पत्त्यान प्रारंभ करूंक कितेंच करूंक ना. मंगळुरांत तुळू आनी कोंकणी भास उलोवचो लोक सरेसुमार समाज आसा. फाटल्या थोड्या वर्सां जावन हप्त्यात एक फावटी आकाशवाणी तुळू समाजाक प्रसार जाता. गणराज्यांनी स्वातंत्र्य दिसा सन्मान राष्ट्राध्यक्षान केल्ल्या भाषणांक तुळून तरसुमा जावन प्रसार जाता. पूण कोंकणी भाशेक ही मान्यता आकाशवाणीत फावो जावंक ना. कोंकणी भास आनी संस्कृती विशयान हुस्को आसचे आनी संबंद जाल्ल्यांनी अधिकारीच्या गुमानाक हो विशय हाडूंक ना ही बेजारायची गजाल. फाटल्या थोड्या दशकांत जावन आकाशवाणीत नव्या नवकाराचे नेमक जायना. कोंकणी कळीत असे अधिकारी मुखल्या 5 वर्सांनी निवृत्ती जातात. अशें आसता मुखल्या दिसांनी कोंकणी भास आनी संस्कृती उरोवंक आनी वाडोवंक आकाशवाणी द्वारे साध्य जायत सबलाक जाप कोंकणी लोकांक जावन अपेक्षिता. देव बरें करूं. कोंकणी भाषा मंडळ कर्नाटक हाचे अध्यक्ष श्री व्यंकटेश बाळेगा आणि दोन उतर म्हणून घेता. कोंकणी भाषा मंडळ कर्नाटक ह्या संस्थान 1990 आणि 5 वर्षांत पहिले विश्व कोंकणी संमेलन मंगळुरांत घडयलं. त्या संमेलनात जाती मत भेद नसले पहिले पावटी सभार 5000 लोक कोंकणी लोक मंगळुरा येऊन पावले आणि त्या संभ्रमाचे निमित्त ताजे नंतर कोंकणीत खूप काम जाल्ले म्हणून सांगच्याक हांव इच्छ पावता. तेदान दाखोवन आमी आयकून येवची हो विशय येवची आमी घरकडे कोंकणी उलोवका कोंकणीन भाशण दिवका कोंकणी वरोवका कोंकणी संस्कृती वरोवका जाल्यार आजी मस्त एक 2-3 दशक जाली जाल्यार आजीकय आमी तीच उतरां आयकुचे हांगा आयकून येता.
आम्ही घरकडे कोंकणी उरलेल्यार पुरो म्हणलेलेची एक होड विषय झाला. हांव हे कित्याक सांगता म्हणा रे, आज हांव मस्त भाशण ऐकलो, म्हाका भारी संतोष जाता. मस्त प्रगती जाल्या कोंकणी साहित्यांत की, कोंकणी साहित्य विशयार काम की, शाळेंत कोंकणी येवचे विशय आसचे पुरो, कोंकणी एम ए आसचे पुरो, कोंकणी पीट आसचे पुरो, सरकारान दिवचे मान्यता पुरो दिल्या. जाल्यार आज आमी कसं करता असाची, आमगेल्या भुरग्यांक शाळेंत कोंकणी शिकपाक अवकाश करून दितात वा, आमगे लोक कोंकणी एम ए वचपाक इच्छ पावतात वा, असले विषय मस्त असताना आज अनेक गोंधळ आमगेल मध्ये आयला. एक दोन तीन लोकांनी सांगला, रॉय बाबान सांगला, आमगेल जगदीश सांगला, शिक्षण नीती, नूतन शिक्षण नीती. आता हे गोंधळ आमगेल मुखार एक होड गोंधळ जेवन रबला. ह्या विषयारी आमी सक्तान मेळून काम करचे गरज आसा. कित्याक मारे आमगेले आमी कोर्क जाल्लो पुरो काम गेल्ला म्हणले भावनेर आमी आसताना आता एक अनेक परिस्थिती आमगेल मुखार येवन रबल्या. हे कशी आमी सम करचे, ह्या आमगेल कोंकणीक तांचो स्थान कशी घेवन दिवचे, ह्या विषयार आमी मस्त काम करचे जाव का म्हणले म्हगेले एक अभिप्राय प्रमुख जावन तुमगेल मुखारी दवरच्याक इच्छ पावता. आनी एक आमगेले देशा मुखार आसचे आनी एक व्हड प्रॉब्लेम म्हणटा हांव, कित्याक म्हळ्यार 1995 आनी 5 वर्सांक विश्व कोंकणी संमेलन उक्तावण करतना देवेगौडा केदारनाथ तो मुख्यमंत्री आशिल्लो दिसता, माजी प्रधानी, ताणें एक उतर सांगिल्लें, आज हांव हांगा मिनी भारत पळयला म्हण. कित्याक म्हळ्यार जाती मत भेद नातील आमी ओटूचें काम केलें पळोवन ताणें तितले संतोशारी ते उतर सांगिल्लें म्हूण म्हाका दिसता. तेन्ना म्हाका प्रायच किचें सांग जाल्यार हांव एक थंय आशिल्लें भितर म्हाका तें आयकता तरी आजीक तेच एक गोल दवरून म्हळ्यार पुरो जाणांक मेळोन काम करचें एक गोल दवरून आमी मुखार वता आशिल्लें भितर भाशा मंडळ म्हापशेचें मस्त काळ दाखोवन खूब काम करता आनी प्रमुख काम म्हळ्यार आमी करचें चेडवांक ओट्टू करचें काम. म्हळ्यार मालगड्यान करचें काम पुरो जाला, आज चेडवांक मुखार हाडटा आमी. हर वर्स विविध विनोदावळी स्पर्धा म्हळ्यार वेगवेगळे आमगेले टॅलंट आमी येवन स्टेजार दाखोवचे, आमचे पद आसचे पुरो, तें संगीत आसचे पुरो, जानपद आसचे पुरो, हें पुरो दाखोवचें एक अवकाश. आनी क्विझ आमगेले इतिहास कोंकणी इतिहासा बद्दल क्विझ हें पुरो करत आमी मातशी साबार वर्स दाखोवन कोर्न आयल्याची. आनी प्रमुख म्हळ्यार मंगळुरांत आसचें विश्व कोंकणी केंद्र हाजे स्थापनंत कोंकणी भाशा मंडळाचे एक व्हड खेण आस. प्रथम विश्व कोंकणी संमेलना वेळार केदनाचे एक रेजोल्युशना प्रमाणे मंगळुरांत एक विश्व कोंकणी केंद्र जावका म्हणले एक उद्देश दवरून तांच्या थंय आयिल्ले जमील लोकांनी एक रेजोल्युशन पास केलं. त्या प्रमाणे कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिश्ठान म्हणून कोंकणी भाशा मंडळान स्थापन करून त्या प्रतिश्ठाना तर्फेन विश्व कोंकणी केंद्र आज मंगळुरांत आसा. आनी तें कसो करता हें पुरो तुमगेले मुखार आसा. तशींच आनी एक रेजोल्युशन आशिल्लें विश्व कोंकणी संघटन, त्या आयडिया आमगेले मांड सोबाण आनी मना घेवन एरेक पुजारी बाब हांगेले मुखेलपणारी विश्व संघटन हें बांदून जाला. तर अशी कोंकणी भाशा मंडळान कोर्ता जाल्लें काम मस्त केलां आनी आनी मुखारी आतां एक नवे सवाल आयला, हे विशयारी आमी मस्त काम करता किच पावतात. आनी ह्याची वर्स आमगेलो कोंकणी भिष्म के के पैमाम हागेले 100वें जल्म दिवस आचरण जाता ह्या वर्स. ह्या बद्दल आमी आंतरराष्ट्रीय मटारी कोंकणी काणयो सांगचे आनी बरोवचे हे दोनी स्पर्धे कोरका ते ऑनलायन कोरका म्हणून ऑलरेडी आमगेले योजना चालू तयार केल्या बगीचे. आनी एक म्हयने भितर ह्या योजना आमी तुमगेले मुखार घेवन येतात म्हणून सांगून तुमकां परतून एक पाटी कोंकणी मान्यता दिवसाचे परबी सांगून देव बरें करूं म्हण. लास्ट बट नॉट द लिस्ट गोवा केरळ कर्नाटक ह्या तीन राज्य तरी आमगेलो टत महाराष्ट्रा दुखून श्री वल्ली क्वाटर सन्यासांची आशावादी प्रकाशनाचे संपादक तशी पैनारी डॉट कॉमाचे संपादक जावन अशे वल्ली क्वाटर्स बाब तुम्ही दोन उतरलो अशे समेस्तांक देव बरो दीस मागता. पयल्यान पयलें हांव समेस्तांक 28व्या कोंकणी राष्ट्रीय कोंकणी मान्यता दिसाची परबी पटयता. 3 मिनट असो वेळ आसा, देखून 3 विशय हांव उलयतां. पयली डिजिटल रियलिटी,
येदो मनसर आमी कोणी सिंतुना आमी एका एकस दिसा एकस जागार आमी सर्व एकमेका पळोंग शकतेना म्हणून हे आज डिजिटल सपन एक हकीकत रूपार आम काम चो कर आसा आमी आज संपले आमी आज गोवाय जाव अमेरिका जाव खंयचोय देश जाव आमक मोल आसा तर काल जाण कोंकणी मोग आसा तर आमकां कोणी रावूंक जायना आकाश दाखलो आमी हांगासर पळ घेता कांय तेंपा आमी कोणें सचिंतूंक ना अशेंय आमकां करूंक जाता म्हणून म्हणटकच एक बरी वाट आमचे मुखार उबी आसा कामां खूब आमकां करूंक आसतलें पूण एक वाट उबी आसा दुसरो विशय डायवर्सिटी आमचे म्हळ्यार वैविध्यता जावं पुरो बोली जावं पुरो लिपी जावं पुरो प्रांतीय रिजन कसलें आसूं येता ती आमची अस्कत काय न्हय ती आमचे स्ट्रेंथ आमचें बळ जावन आसा तें आमी सगळ्यांनी मानून घेवची गरज आसा दुर्भागपणान आज आमी संस्थांनी हे विशय परत परत आमचे मदीं येतात आमचे ओपिनियन वेगवेगळे आसूं येता पूण न्हय पूण आमी एकामेकाचे दुस्मान न्हय आमी सांगत तो वावर करची गरज आसा कोंकणीक खंडी जावन बरो फुडार येवच्या दिशेन आमी सगळ्यांनी वावर करची गरज आसा पूण हे वावर करच्या पयलें आमच्या मतीन असले एक वीक चिंतप आमी काडून उडोवची गरज आसा आमी एकच बस एकच लिपी एकच बोली एकच प्रांत त्या चिंतनान भायर जाय ते साध्य ना तिसरे विशय डिजिटल वावर कांय फाटल्या थोड्या तेंपात हांव आमी कांय डिजिटल रितीन वावर करून आसा पूण म्हजो एकलो वावरे समेस्त सबार वॉलंटियर्स म्हजे सांगात वावर करून आसा तर तांकां कितकोचो कोंकणीचो मोग आसा कोंकणीच्या साहित्याक लोकांक मुखार आनी मुखार प्रत्येक जावन युवा जणांक सांगाता घेवन हो वावर आमी मुखार समोरूंक साध्य आसा हे म्हणटा आसतना हांव हांगा सगळो दिता आमच्या कोंकणीन खूब टॅलंट आसा युवा टॅलंट आसा पूण तांकां जोडटा अवकास ना संस्थे जावं पुरो संघटन जावं पुरो खंयसर जाल्यार युवा जणांक मेळचो अवकाश भोव म्हणून आनी युवा जणांक जर तर आमी अवकाश दिलो जाल्यार हो वावर आनीक सडीत हस्तेच्या प्रमाणान आमकां मुखार समोर साध्य आसा हांव हांगासर परबी पटयतां प्रत्येक जाणांक परबी पटयतां आमच्या बायस अन्वेषाक कित्या म्हळ्यार एक युवा जाण युवा जण ती आमच्या कोंकणी भाशा मंडळाची अध्यक्षीन जावन वावर करून आसा असलेच टॅलंट मस्त आमच्या गोंयांत आसा मंगळुरांत आसा मुंबयांत आसा तांकांय अवकाश दिवची एक मत आमच्या संघटनाक येवं दी म्हणून म्हजें मागणें आनी हांव कितें करचें पयलें समेस्तांक म्हजें एकच मागणें जावन आसा आमी वर्साक एकच फावटी आमी अशें वेगवेगळ्या प्रांतांच्या वेगवेगळ्या लिपीच्या वेगवेगळ्या बोलीच्या लोकांक मेळचें न्ही वर्साच्या हर एका म्हयन्यांनी हर एका हप्त्यांनी हर एका दिसा म्हणले पण एकामेकांक संवाद चले जाय एकामेकांक सांगता म्हणून आमी वावर करीत जाय न्ही ह्या दिशेन मंगळूर युनिवर्सिटीचे कोंकणी विभाग तशेंच गोंयची युनिवर्सिटी जाल्यार त्या दिशेन वावर करून आसा देखून असले सभार संस्थेक जर हांव उलो दिता मागणी करता दाय करून आमी एक म्हणले चिंतप आमी घट्ट मना करया आनी सर्वांक पळोवन आतां करून पटयता देव बरें करून वल्ली बाब तुमकां हांव देव बरें कर म्हूण सांगता आतां हे सगळेची वर्च्युअल सिम्पोजियम ह्यो हे शिखर उपन्यासाचे परिसंवाद करच्याक परत एक पावटी हांव म्हाजे मॉडरेटर जावन अशें श्री गोकुलदास प्रभू हांकां निमून घेता मान्यताय दिसाचे आचरण म्हणून आज एक तराचे एक विचार मंथन हांगा घडोवन येयल्या वर्च्युअल पद्दतीन आनी तातूंत ह्या सेशनांत ह्या सत्रांत 14 जाणांनी वेगवेगळ्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी राबून कोंकणी खातीर वावर करच्या 14 जाणांनी आपल्या क्षेत्रांत कोंकणी खातीर कसले कार्य केल्या हें सांगल्या डॉक्टर भूषण बावे हांणी साहित्य अकादमीन कोंकणी खातीर प्रसन्न केल्ले आनी कितें करीत आसा हेजेर उजवाड केला तशेंचे डॉक्टर प्रकाश पर्येकर हांणी कोंकणी उच्च शिक्षण युनिवर्सिटी लेवलार आशिल्लें शिक्षण रिसर्च आनी ताका संबंद आशिल्ले वावर हाजेर उजवाड केला प्रोफेसर अरुण साकरदांडे तशेंचे कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचे डॉक्टर जगदीश पै केर कोंकणी अकादमीचे श्री पी एन कृष्णन आनी श्रीमती उशा राणे अखील भारतीय कोंकणी परिशद हांणी हे
संस्थे आज पास पैले पास आज मेरे दशकाम के को आठवे वेरें उपरान तवर कसून नेट आयला कार्यक्रम व्याप्ति विस्तार कसो वाड़ा ये सी श्री रमेश पै हाँ शिक्षण मेरे केरला घड़ा प्रश्न उदयला प्रश्न कैसे सोड़ू ये हजेरी मुखार अपने विचार माडला श्री आर एस भास्कर हाँ केरला 1992 उपरान को पुस्तक प्रकाशन लेखन को संस्था वावर कोण बरयता को साहित्य मेरे कितने प्रगति के विषय तीन एक इन्फॉर्मेशन दिले ना सर फ्लोरिन वॉज आणि बरे रीतीन ऑल इंडिया रेडियो आणि दूरदर्शन आणि पहिली पासून कोंकणी खातीर कितले महत्वाचे काम केले आणि तंका या नवे चॅनल्सच्या प्रभावांत येले स्पेक्टॅक्युलर इतिहास चढ करून कोंकणीच्या कॉन्टेक्स्टांत आणि टेंकेशन या पुरियाता तंके सुधारू येता हे विषयांत आपले अनुभव आपले वीक्षण आनी बरो सुजोवण्यो हे आमकां सांगिल्लें आसा. श्री वेंकटेश बाळीगा हांणी कोंकणी भाशा मंडळ कर्नाटका हांणी केल्ल्या वावरा पसून आनी तांचे इनिशिएटिव्हसा लागून विश्व कोंकणी संमेलन विश्व कोंकणी केंद्र हे सगळें क्वेश्चन घडून येयलें आनी तांचेरी कितें संगीत आसा तशें बाबू बल्ली पात्र हाणे एक वेगळेच एक नदर ह्या डिस्कशनाक हाडिल्ले आसा. आयच्या खंयच्या काळमानाक अनुसरून आमचे परंपरागत रितीन आमी कोंकणी कितें काम करतले तांचो सगळ्यांची व्यत्यस्त ज्ञान वेगळे जावन डिजिटल पद्दतीन डिजिटल रियलिटी आनी डिजिटल प्लॅटफॉर्मा वयल्यान कितले काम करूं येता आनी ताजे तशें काम करपाची गरज आसा हे आमकां पटोवन दिल्या. तशेंची डायवर्सिटी येतो म्हणजे वैविध्यती येतो आमचे एकताय आमचे आमी सगळ्यांची एकवट आमचे एकवट या सगळ्यांची सांभाळून दवरपाची गरज आसा तशें म्हणून सांगल्या. आनी कोंकणीच्या आयच्या काळमानांत आयच्या युगांत तरणाट्यांचे कसलो रोल आसा ताका आमी चड संद दिवंक जाय हे सगळें तांणी सांगिल्लें आसा. म्हणटना कोंकणीच्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी कोंकणीचे फाटल्या एक 27 वर्सांनी कितली प्रगती घडल्या हाचे एक बर्ड सायव्यू म्हणून येता हे आमकां आमच्या विचारांत आमकां समजून येयल्या. पूण एक प्रश्न आमच्या मुखार अजूनही उबो आसा तो म्हळ्यार कोंकणी एक्च्युली कोंकणीचे हे सगळें काम कोंकणी भाषा मंडळ जावं दी इतर संस्था जावो हे सगळें 1992 पहिली आशिल्ले कोंकणी तांचे काम चलताले. पूण 1992 ऑगस्ट 20 तारखेक कोंकणीक मान्यताय मेळ्ळे उपरांत आमच्यो सगळ्यो समस्या सोंपल्यो कांय ना. वेंकटेश बाळीगांव सांगल्या वरी सोंपल्यो अशा कांय खूब लोकांक दिसपाक लागल्या पूण हे खरें न्ही. कोंकणी एक्च्युली राष्ट्र मान्यताय जाय आशिल्ली भौसांच्या लेवलार आमकां आमचे एक्टिविटीज चलोवपा खातीर न्ही पूण आमकां वेगवेगळ्या सरकारां कडल्यान ज्यो सवलती मेळटात ज्यो सवलती वेगवेगळ्या भासां खातीर तांणी दवरल्यो आसा त्यो सवलती कोंकणीक मेळचे आनी त्या सवलती 8th शेड्युलान येयले काय ना हे घटकाचेर आदारून कोंकणी कडेन डिस्क्रिमिनेशन जावचें न्ही जातालें तें आनी जावचें न्ही म्हणून आमी मान्यताय खातीर मागणी केल्ली. पूण ते 8th शेड्युलांत येयले उपरांत दिसता आमी त्यो सवलती ज्यो फायदो घेवन येता. उदाहरणाक 8th शेड्युलांत येवचे पयली नॅशनल बूक ट्रस्ट कोंकणी प्रकाशनाचे कांयच काम करिनाशिल्ले. सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजीस कितें तरी करताले पूण तशें महत्वाचें कांय जायनाशिल्लें. पूण हे 8th शेड्युलांत येयले उपरांत ह्या दोनूय संस्थांनी महत्वाचें काम केलें. नियरली म्हाका दिसता 40-50 नॅशनल ट्रस्ट हाडले तशेंच CIL-नी आपल्या कार्यक्रमांत कोंकणी खातीर कांय उपक्रम सुरू केले. पूण
चड म्हत्वाचे म्हणून सांगेन जाल्यार आम्ही कोंकणी मनशांनी कोंकणी संस्थांनी कोंकणी लेखकांनी आणि वेगवेगळ्या क्षेत्रांत वावरपी कोंकणी ॲक्टिव्हिस्टांनी मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी ह्युमन रिसोर्सेस डिपार्टमेंट युनियन गव्हर्नमेंटाचे आणि वेगवेगळ्या सरकारां कडल्यान तांच्यो ज्यो स्किम्स आसा जे प्रोजेक्ट्स आसा वेगवेगळ्या लँग्वेजा खातीर ताचे फायदे आम्ही कोणी घेवंक ना. इतलेच न्हय, म्हाका दिसता आमचे उदासीनतेक लागून फ्लोरे रोजान हाजेरी आपले ओपिनियन सांगिल्ले आसा. हेची हे लॅक ऑफ इंट्रस्ट इनिशिएटीव आनी रेस्पॉन्स आम्ही वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आम्ही केला आसा. उदाहरणाक नॅशनल बूक ट्रस्ट ऑफ इंडियान नियरले 40 पुस्तक उजवाडल्या उपरांत तांकां कळून येयलें की कोंकणीचे पुस्तकां खपना वा ताका वाचपी नात म्हूण तांणी आतां पब्लिकेशन स्टॉप केल्या. तांणी पुस्तक उजवाडप बंद केलें आनी तें निमित्त सांगता की आपले कडेन कोंकणी खातीर संपादक ना. तशेंच सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजीसान रे पूर्ण वेळाच्यो एक कोंकणी खातीर काम करपी एक क्वॉलिफायड मनीस आमकां दिसून येना. तुमकां खबर आसा पोरू आसा श्री वेंकय्या नायडू राज्यसभेचो चेअरमॅन, तांणी एक ऑर्डर दिलेलें की कोण कोण मेंबर्स ऑफ पार्लमेंट आपले आपले एटी शेड्युलांतले हांगा मातृभाषेंत उलयता ताजे ट्रान्सलेशन करचे हे जातले म्हणून खंयचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जातले म्हणून. आनीक एक दोन जाणांनी ते खंयचे कोंकणी एक दोन पावटी भाषण केलेली आसा. पूण हे ट्रान्सलेटराचे पुस्त लोकसभे खातीर आनीक राज्यसभे खातीर गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियान 2-3 पब्लिसायज केल्या, पूण खंयचे कोंकणी मनशान त्या पोस्टा खातीर एप्लाय केल्या ना. सिमिलरली नॅशनल बूक ट्रस्टाचे खंयचे एडिटरशिपा खातीर खंयचे कोंकणी मनशान एप्लाय केल्या ना. तशीची वेगवेगळ्या आमकां पळयन म्हणून खंयच्या कोंकणी खातीर जेवचे ॲक्टिव्हिटीज पळयन म्हणून सांगिल्या की आमी ॲक्च्युली अल्पतृप्त जावन आसा. वी आर कॉम्प्लेसंट. हे कॉम्प्लेसंसीक लागून म्हाका दिसता कोंकणीचे मान कोंकणीक सरकारी वेळार राष्ट्र मान्यते मेळटले उपरांत म्हाका दिसता आमी आमचे दोळे ओपन करूंक ना. आमकां खंयची खंयची संदी आमकां उपलब्ध आसा हाजे आमी लांब घेवंक ना, ते रेकॉग्नायज लेगीत करूंक ना. कित्याक आमी अजुनूय कोंकणीक लिपी ना, कोंकणीक साहित्य ना, कोंकणीक व्याकरण ना, कोंकणी ते ना हे ना म्हूण सांगता शिवाय हे इन्फ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल आसा ताजो फायदो घेवंक आमी ॲक्च्युली जाय तितले काम करनात.